बापा सर्गा आनी संवसाराच्या धनिया तुका आमी अर्गा येता तो देवाचो देव रायांचो राय धन्याचो धनी अल्फा आनी ओमेगा पयलो आनी निमाणो आरंभ आनी अंत तूं जावन आसय विश्वासी देव तूं जावन आसय सदांच तुज्या भुरग्यांक तूं विश्वासी तूं जावन आसय आपणे केल्ले भाशणांनी जारी करचो देव तूं जावन आसय अस्तित्वांतल्या अस्तित्वांत हाडचो देव तूं जावन आसय हर एका खालत्यांक तूं कुरपा दितय कोडकारांक नितळ केल्लो मेल्ल्यांक जिवंत केल्लो कुड्यांक पळयशे केल्लो मोन्यांक उलयशे केल्लो भेऱ्यांक आयकाशे केल्लो देव तूं जावन आसय विस्मिता अद्भुता करचो तूं देव तूं जावन आसय तांबडो दर्यो दोन भाग करून तुज्या पजेक शाबेतान उतरयल्लो देव तूं जावन आसय खाटपा वाटून उदक दिल्लो देव तूं जावन आसय उदक असले वायन केल्लो देव तूं जावन आसय हर एक विस्मिता अद्भुता आसर तूं एकलो मात करूंक शकते बापा त्या पासून आमी तुका अर्घ येता ह्या घडये बापा आमचे तुजे दीस तूं लाय दयाळेचे मोवळेचे आनी कुरपेचे दीस तूं आमचे तूं लाय बापा वय तुज्या मोगान तुका आयकूंक केल्ले सर भुरग्यांचेर तुजे दीस तूं लाय आम्हा सर्वांचेर तुज्या पवित्र अभिषेक तूं तूं धाड बापा जे कितें हांव उलयतां हर एका तुज्या माना खातीर महिमे खातीर ते जायशे तूं कर बापा म्हज्या तोंडांतलो येवनचे हर एक ते उतार आयकतल्यांच्या हिताक ते पळयशे तूं कर तांच्या जिणेचें रूपांतर जायशें तूं कर आनी ताणें तुका सडन सर समर्पीत जावन संवसाराचो उजवाड आनी प्रत्येकचे मीठ जावन जिवंक ये तूं आमकां फोव कर म्हजें मन आनी म्हजें काळीज तुज्या नियंत्रणान खाल तूं घे बापा व्यर्थ उतरांनी बगर मोलाची उतरां उलोवंक तूं म्हाका फोव कर आनी आयकतल्यांनी तांचेच कुशीन तांचेच जाणवेन बगर आत्म्याच्या बळान ताणें आयकूंक आनी तांचे जिणेचें रूपांतर करूंक ये तूं तांकां फोव कर बापा हे सर मागणें हांव बेडयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या मरिफात आमेन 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 हांवच तुमचो कुमकदार हांवच तुमचो मजतदार हांव तुमकां सांडचो ना हांव तुमकां सोंड घालचो ना म्हणल्यार देवाक आयकूंक केल्ल्या क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो कशें आसात संतोशान आसात गी दुखान आसात रडोवन आसात गी या हांसून आसात हे पवित्र पुस्तकांत ती आमकां सांगता न्ही गी संतोश पावा सोम्या ते सदांच तुमी संतोश पावो म्हूण सांगता वय मू कित्याक सोम्या ते सदांच संतोश पावो म्हूण सांगता देवाचें उतर कित्याक संतोष ह्या संवसारान ना जाला देखूनच शांती ह्या संवसारान ना समाधान ह्या संवसारान ना 2000 वर्सां पयलीं जेजून ते सांगले आसा ह्यो संवसार तुमकां समाधान दिवंक शकचो ना म्हजे थंय मात तो ती शांती समाधान आसा म्हूण जेजून सांगला वय मू ह्या संवसारान जे कितें नांव पळया ते देवाचें उतर आमकां करूंक सांगता खंय सरी म्हणी देवाचें उतर आमकां कशें सांगता की वेळार जेवा वेळार खाया वेळार न्हिदूंक वचा बरे वस्तूर घाला खंयचे म्हण घरांत तुमी वस्ती करा की ते पर आमकां कळीत आसा ते देवाच्या तरान सांगिचें म्हणना ती आमी जल्मातना असो शिकून येता वय मू जल्मल्ल्या भुरग्याक अर्दे घंटे भितर ताका कशें खावीचे पियेचे म्हणून शिकयतात खंय जल्मल्ल्या भुरग्याकच अर्दो घंटो जाय जाल्यार कुडीचें खाण तांकां कशें दिवचें म्हूण तांकां शिकून येता ते आमकां पवित्र पुस्तकां मरिफात आमी शिकायचें म्हणना पण जे कितें ह्या संवसारान ना पळय ते पवित्र पुस्तक आमकां शिकयता आनी ह्या संवसाराचे तुमी आतां दीश लायल्यार हो संवसार सुरक्षीत आसा म्हूण बगता की पळय अर्दो वर्स काबार जालो खाली अर्द वर्स मात्र काबार जाले कितले बरें घडिता आमकां आमचे दोळे मुखार आमकां पळोवंक मेळटा आसा वय मू जायती घडिता जावन गेली खंय सरी सुरक्षीत ना म्हणल्यार बरी बगता खंय सरी पिकनिक कशें म्हणल्यार ते टेररिस्ट अटॅक करतात ह्या भारत देशा सोडून दुसऱ्या गांवांक कशें म्हणल्यार एअर क्रॅश जाता म्हजे इतल्या घरांत रावता म्हणल्यार कोणी मिसायल घालून घेवन ह्या बॉम्ब ब्लास्ट करून नाश करून उडयतात इज्रायल रशिया इरान तसल्या देशाक वेच्या बरीच ना आमच्याच देशान रावच्या बरीच ना या म्हज्या इतल्या खंय गे कॉलेज करता या आनी कितें करता म्हणल्यार थंयसर येवन घेवन प्लेन क्रॅश करून थंयसर जीव करता वय मू खंय सरी सुरक्षीत म्हणजे ना म्हूण जाला ह्या संवसारान तितलो एक खोटो जावन गेला वय मू आनी पवित्र पुस्तकान ती सांगले आसा 2000 वर्सां पयलीं बरयल्लें आसा खोटे दीस ये म्हूण सांगला वय मू आमकां आयकूंक मेळटा खोटे दीस ये म्हूण सांगला आनी ह्या खोटे दिसांत आमी बुदवंत बरी जी बुध नातले बरी जिये नजो म्हूण घेवन ते बी आमकां सांगता खोटे दीस देखून आमी मस्त सत्र्यान आमी जिवंक आसा म्हूण घेवन आमकां सांगता आनी केदाळास तुमी संतोष पावा कसली ते गणित आसूं दी आनी हो संतोष केवळ जेजो ते मात्र आसा ह्या संवसाराचेर जावं दी ह्या खाणाचेर जावं दी वस्तूंचेर जावं दी शिकपाचेर जावं दी खंयच्या जाग्याचेर जावं दी खंय सरी हे संतोष ना म्हणून आमकां स्पश्ट दिसून येता आसा आनी थोडे लोक सांगूंक सुरू करून जाला आतां 2025 कॅलेंडर आसा पळय हे 2025 कॅलेंडर आनी 1941 कॅलेंडर दोनी सेम खंय म्हळ्यार अशें थोडे जाण सांगते आसात म्हळ्यार त्या तो दीस तारीख पुरा सेम खंय 1941 कशें जाला पळय तशेंच ह्या वर्सा बी जावन आसा म्हणून थोडे लोक सांगून आसात
ताणें सांगचें म्हणून न्ही, कित्याक म्हळ्यार त्या काळार कितें घडीत जालें पळय तेच घडीत आतां बी पुन्हा हे जाते आसा म्हणजे रिपीट जाते आसा म्हणजे थोडे लोक सांगतात. पूण तांचे उतर आयकुनचें म्हणणें, पूण पवित्र पुस्तकांत आमकां सांगून आसा निमाण्या दिसांनी अंतीम काळार असले घडीत तुमकां पळोवंक मेळटले. राष्ट्राचे राज्याचे झुजा चलयतले, जायती मारिकार पिडा येतले म्हणून जायते कडेन आमकां सत्रे आमकां मेळ्ळा वैमू. आनी संवसार केन्नाय बरो जावचें बरें ना, येदलोच घडून गेल्लो दिसच बरो म्हूण सांगतात. येदलोच घडोवन गेलो दिसच बरें म्हूण घेवन तो सांगता न्ही गे आजचे दिन आयेंगे. आजचे दिन म्हळ्यार गेल्ले दिसच आजचे दिन म्हूण घेवन सांगतात. आनी ह्या संवसारान कोण जिवंत नात या कोण जल्मूंक ना तीच भागी म्हणून सांगता. जेजून सांगलें आसा वांज स्त्री भागी, कित्याक ताका भुरग्याचे देणे ताका फावो जावंक ना. म्हळ्यार जल्मूंक नातल्यारच भुरगीं भागी म्हूण घेवन ते तितून पर्यंत जेजून ते सांगलेलें आसा. आदळ पर्यंत घडलेले दिसच बरे, येदोळ पर्यंत गेलेले लोकच भाग्य म्हूण घेवन आमकां अशें भोगता अशें दिसता. ह्या संवसार इतलो एक कठीण जावन गेला, नश्ट जावन गेला. सगळ्या संवसाराक कितले अधिकारी आसात तांकां कोणाचे म्हणजे लोकांचे काय म्हण पळोवन गेल्ले आसा गी, कोणाचे म्हणजे लोकांचे कितें पाप बिरमत आसा गी, नाजाल्यार असेल पळय झुजां आमकां पळोवंक मेळटा गी. कित्याक हे झुजां करतले आसा पळय तांकां कळीत आसा आमी सुरक्षीत आसा म्हूण घेवन. तांकां कितें म्हणजे बादाक जावचें बरें आसा गी. गेल्यार कोण वयता, सैनीक वयतात, मनीस वयतात, निरापराधी मरतात. तांकां कितें म्हणजे तांच्या भुरग्यांक या तांच्या बायल्या भुरग्यांक तांच्या कुटुंबाच्यांक कितें म्हणजे बादाक जाता गी. थंय गडीच्या जाग्यार सैनीक आसचे परस चड तांकां सुरक्षीत तांकां राखचे खातीर चड सैनीक तांचे भोंवतणी आसता, तांकां राखून व्हरचे खातीरच. आनी देवाचे उतारी सांगता आमी खंयचे देशाचे न्ही, खंयचे ह्या संवसाराचे न्ही म्हूण सांगता. वैम पेद्रोच्या पत्रांत ती आमकां आयकूंक मेळटा. पयलीं तुमी परजां न्हय आसली, पूण आतां तुमी देवाची खाशे परजा जाला म्हण घेवन. आमी चिंताव आमी एक देशाचे, आमी एक राज्याचे, आमी मंगळूरचे, आमी उडपीचे, आमी तांचे हांचे म्हणजे आमी चिंताव. पूण ते लोक आमचे भशेन चिंतात गी. तो लोक या ते अधिकार आसलो लोक तो फुडारी आमचे भशेन अशें चिंता की हो म्हजो लोक, ही म्हजी परजा, हे म्हाका जाय परजा म्हणजे तेणी चिंतात गी. आमचे तांकां केवल आनी केवल तेणी फायदो पळोवन आसात. वैमू केवल ते कितें म्हणटात वोट बँक या आमचे कितें तांकां फायदो मेळचे खातीर तेणी आसात इतलेंच. आनी हे राय आमकां केन्ना आमी विसरूंक करता जावन दी या तांकां आमी तांचे गुलाम जाता तेन्ना राय आमकां तशेंच चलयता. देवानी इस्रायल लोकांनी पयले पटी राय जाल्या टायमार देवान सत्र दिल्ले आसा. तांचे तुमी गुलाम जातल्यात, तो तुमकां कश्ट दितलो, दग दितलो आनी अशेंच जावनूच आसा. तांकां राखचे खातीर तांणी सुरक्षीत रावचे खातीर तांणी आमचे कुर्बान करना आसात, आमकां बलिका बकरा करना आसात, आमचें बलिदान करना आसा. पूण एकलो मात्र खरो देव, नीज राय तो जावन आसा आमकां बचाव करचे खातीर, आमकां सुरक्षीत राखचे खातीर, आमच्या आत्म्याची बचावी जोड दिवचे खातीर ताकाच ताणें कुसार समर्पण केलं. वैमू आमकां राखचे खातीर. पूण हर एक राय पळया, खंयचे देशाचे राय पळया, खंयचे देशाचे अधिकारी पळया, तांकां राखचे खातीर लोकांचे बलिदान आसात. पूण आमचो राय जेजू क्रिस्त आमकां राखचे खातीर, आमकां सोडून दिवचे खातीर तो कुसार मेलो. ताणें रागत वरयले, ताणें जर्मनाचे ताणें केले. तो एकलो मात्र आमचे विशयांत खंत आसलेलो, हुस्को आसलो, या आमचे विशयान पाप बिर्म चिंतलो, या आमकां सोडून दिवंक शकतलो, तो एकलो मात्र तो राय जावन आसा. आनी कोणी मनीस आमकां राखतात, सांबाळतात म्हणून हे लोक अशेंच तांचे मात्र फायदो जोडून घेवन आसतात इतलेच. आनी आयने वेळार ते धांवून वयतात आनी आमकां सोडून सोडतात. आनी अशेंच दीस आतां जावनच आसा. देखून ते आमी गीत गायतात न्ही की जेजूक जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय, जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय, सर्गानी संवसाराचो एकच म्हजो राय, सर्गानी संवसाराचो एकच म्हजो राय, जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय, जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय, जिणयेचो शेवटो सर्गीचो दारवाटो, जिणयेचो शेवटो सर्गीचो दारवाटो, संवसारांतल्या मनशा कुळाक जैतासो तो बरवसो, संवसारांतल्या मनशा कुळाक जैतासो तो बरवसो, जेजू म्हजो राय म्हाका जाय, जेजू म्हजो राय, जो म्हाका जाय, सर्गानी संवसारांत एकच म्हजो राय, सर्गानी संवसाराचो एकच म्हजो राय. जेजो एकलो मात्र राय जावन आसा आमचे विशयांत
खंत करता, आमच्या विशयांत ताका कळीत आसा, आमची चिंतना तो पारखिता, आमच्या काळजाची तपासणी तो करता, केदना उठता, केदना बसता, केदना आड पडटा, हर एक तो कळीत असलो एक खरो राय जेजो एकलो मात तो जावन आसा आनी ताजे थंय मात तो संतोष आसा, ताजे थंय मात री शांती आसा. देखून ह्या जाग्यार आसल्यार म्हणणे खंयसर आसला रे जेजो थंय आसला मात्र आमकां संतोष. मात्र न्ही आमकां पवित्र पुस्तकांत आमकां जेजो कडेन सांगता विश्वासी साकार म्हणल्यार कोण म्हण घेवन. विश्वासी साकार म्हणल्यार कोण? जेजो सांगला विश्वासी साकार म्हणल्यार कोण? आपणाचो धनी केदना येत म्हण घेवन म्हळ्यार तो राखून आसा या आपणाचें काम करनासा तो साकर विश्वासी म्हूण सांगला. वय मू आपणाचो धनी घरा पाटी येतना काम करनासलेलो एक साकर या सेवक तो विश्वासी म्हण घेवन. आनी अविश्वासी साकर म्हळ्यार कोण? आपणाचो धनी आनीकी वेळ आसा, आनीकी घडाय आसा, तो आनीकी खंय पयशे एक पयणार आसा, आनीकी जायते तेंप आसा म्हण घेवन, आनीकी सांगात त्यांक कश्ट नासा, दगद नासात, या खरें मस्तेन जीवन आसा पळय ताका म्हणटात अविश्वासी साकर म्हण घेवन. देखून आज या अंतीम काळार या असले एक खोट्या दिसांनी आमी खंयच्या एक लिस्टीर आसात, आमी विश्वासी साकराच्या त्या इंतून आसात की वर्गांत आसात की या अविश्वासी साकराच्या वर्गांत आसात की म्हणून आमकांच आमी चिंतून पळयचे आमी आज कोण जावन आसात, विश्वासी की अविश्वासी की. धनी येयल्ल्या वेळार आमी तयार आसा गी या आमी आनीकी तयार जावंक आसा गी या आनीकी वेळ आसा, आनीकी केदाळा जावचे गी, केदना जावचे गी हे सकट म्हणून आमकां म्हळ्यार हे संवसार आतां सुरक्षीत न्हय देखून ह्या संवसारांत कितेंच आज उरूंक ना देखूनच आमी असले एक चिंता आमी दवरूंक घेना आनी आमी जेवंक जायची तेन्ना मात्र आमी तयारी आमकां करूंक जाता. प्रेज द लॉर्ड. ह्या पवित्र पुस्तकांत जायते सत्र आमकां आयकूंक मेळटा वयमू. आनी ह्या पवित्र पुस्तकांत जेच्या एकवटांत असल्यांकी सत्रय आसा आनी कोण जेच्या एकवटान ना ह्या संवसारी मनीस आसा पळय तांकांय सत्रय आसा. सगळ्या पवित्र पुस्तकांत उत्पदितान उगडापण पर्यंत जायते सत्रय आसा जेच्या एकवटांत असल्यांकी आसा, देवाक वळखल्यांकी आसा आनी देवाक वळखनातल्यांकी आसा. पूण तुमी ताजे एक करेक्ट एक पर्संटेज काडल्यार या रेशियो काडल्यार हांव पळय 6 सत्र कोणाक दिला देवान? जेजूक वळखल्यांक वळखनातल्यांक? वळखल्यांक. वय मू देवाक वळखल्यांक जेजूक वळखल्यांक 6 सत्र दिला, देवाक वळखनातल्यांक या संवसारी मनशांक 17 आसा पूण 6 तांकां ना, तांकां 17 तांकांय आसा. कित्याक म्हळ्यार देवाक कळीत आसा हे पवित्र पुस्तक देवाक वळखलो लोक या भावार्थी लोक मात्र वाचता या तेजे नियाळ करता म्हणजे कोण कोण घेवन वाचता देवाक कळीत आसा. आनी कित्याक म्हळ्यार जेजून एक कडेन सांगलें आसा कलवंतां आनी पातकी ही सुंकागारां तुमचे प्रास पयले सर्गेच्या राज्यान पावतले म्हणून एक कडेन 17 दिल्ले आसा. ही पातकी, ही सुंकागारां, ही कलवंतां कित्याक म्हळ्यार तांकां बी एक असलो एक वेळ येवंक पुरो तांणी एक घडये बरी आपणाची जिणी बदलून घेवन म्हणे सर्गेच्या राज्यान तांणी कशें म्हणे पावतले. आतां त्या सोरा विशयान तुमकां कळीत आसा निमाणे घडी एक केवळ एक 2 उतरां सांगले आनी तो बचाव जालो वय मू. पूण सुरूतान जेच्या एक वटान आसलो जुदासाची गत कितें जाली, या सुरूतान देवाक वळखल्यांचे जायते लोक आसा तांची गत कितें जाली, सावलाची गत कितें जाली. जायते लोक जेजूक वळखोनी ताच्या एकवटांत आसूनी देवाक वळखोनी स्वताची जाणवाय आसूनी निमाणे घडीत तांणी पाटी गेल्ले या नासल्ले घडीत आमकां आयकूंक मेळटा वय मू. देखून एक कडेन आमकां देवाचे उतर 17 दिता भावार्थांत गट आसलेलो पडनाशे 17 घेवन दी म्हणून सांगता. भावार्थांत गट आसलो केदीं कसो पडनाशे 17 घे आपणाचेरच 17 दोळो दवरून दी म्हणून सांगता. आनी जायते पटी ह्या संवसारांत या आमच्या जिवितांत अशें जाता की आमी चिंता देव आमकां कश्ट दिता या देवसर आनी कोण आमकां ना सडापटी देवांतू आमकां तांच्या भुरग्यांक तो कश्ट दिना, तांकां तो नाश करिना, जिवशी मरिना या कोणाचो आत्मो नाश जायची जीव नाश जायची म्हणून देव कशी वरिना. पूण तरी पटी अशें जाता की आमचेच साली वरवीं आमचेच उलोवणे वरवीं आमचेच चिंतना वरवीं या आमचेच असले करण्या वरवीं आसा पळय आमचेरच आमी शिराप मागून घेता, आमचेरच आमी कश्ट मागून घेता. हे हर एक करता आमचेच साले वरी करता. देव आमकां करता या आनी कोण करता म्हणून आमी तांचे बदलाम घालचे न्ही, आमचेच साले वरी करता. देखून असं एक कडेन सांगला सैतानाक तुमी इडेंच दिनाकात म्हणून. कित्याक म्हळ्यार पळया आमी एक आमचें उलोवणें पळोव, एक आमचें कर्तव्य पळोव, एक कितें म्हण चिंता पळोव ते कितें म्हणी आमी ते सैतानाक आमी इडे दिता जाल्यार ते सैतान भितर येवन ताचें काम तो करनूच वता. आनी ताका आमी हे देव आतां जाल्ले म्हणून घेवन आमी सांगचें न्ही. देव आमकां केदींकच आमकां कश्ट दिना, देव केदींकच आमकां नाश करूंक आमकां पळयना. देखूनच साले विशयान तुमी 17 घेया म्हूण सांगता देवाचें उतर. एक उतर आमी आयकुया. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 5 आनी 15 कितें सांगता. एफिशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 15 कितें सांगता. पयले 15 आयकुया मागीर 17वी वळ आमी आयकुया. देखून तुमचे साली विशयान तुमी वर्ते 17 रावा. तुमी बुदवंता बरी चला जाय, बूद नातलेल्या बरी नाही.
देवाचे ते सांगता तुमचे साले विशयन तुम्ही सत्रेन तुम्ही रावा, बुद्धवंत बरे जिया आनी बुद्ध नातलेले बरे जिया नाका म्हणून. देव बुद्धवंत वैगी न्ही, देव आमचो जाणतो जावन आसा, जाणवेन भरलो तो देव जावन आसा, तो बुद्धवंत देव. आमकां तो मूर्ख बरे जेवंक सांगता की ह्या तऱ्यान कितें म्हणे मूर्ख बरे कितें म्हणे कामां केल्ली आसा गे देवान, मूर्खाचें कितें म्हणे न्ही गी. आमी मनीस मागीर ते मूर्ख जाता ते आसूंक पुरो, पूण देवान तशें केल्लें ना वैमू. आनी देवाची आमकां स्पश्ट सांगता साले विशयन 17 घेया, त्या देखून तुमी बुद्धवंत बरे जायचे म्हण सांगता. बुद्ध नातल्या बरे तुमी जिये नाका, हे साल तुमी सांबाळचे खातीर तुमी बुद्धवंत जायचे म्हण सांगता. तो एक भाव आसा, तें नांव केलें बिशप मरमारी म्हण केलें ताचें नांव आसा. ताचे आयिल्ले एक विडियो हांवें आयकल्ले. तो धैर्यान जेजो कशें परगट करना आसा, एक हातीन जशें एक कुरीस घेवन ल्हानशें कुरीस घेवन जेजो एकलो मात्र सत, जेजो एकलो मात्र देव, तो एकलो मात्र सोडवणदार, तो एकलो मात्र आमकां वाट जावन आसा आनी कोणी तुमकां बचाव करूंक शकना. तुम्ही फेस करी जाल्यार केवळ जेजूक मात्र तुम्ही फेस करीची. तुमची बुद्धा बी येना, तुमचे कृष्णा बी येना, तुमचे अल्ला बी येना, म्हणजे धैर्यान तो सांगून आसा. जेजूक परगट करना आसा उक्त्यान म्हणला बरी. आनी तो ताच्या ह्या हितून शिकवण्यान तो एक कडेन सांगता, आतांचे ते अधिकारी तुमकां बूद आसा की तो विचारता, तुमी आनीकी भुरगे बुद्धीचे, तुमी आनीकी चायल्डिश म्हणून सांगता, तुमी आनीकी चायल्डिश, तुमकां आनीकी बोध ना, हे लोकांकी बोध ना, तुमी बोध नातल्या प्रमिसून तुमी दवरला. आनी उतरां बॉम्ब घालता, उतरां मिसायल घालतात, उतरां पुरा नाश करून वयते आसात. आनी हाचे पयलें चरित्र आमकां सांगता ह्या झुजावरी कितें सकट जाला म्हणून, जाल्यार परतन तेच मूर्खपण परतन तुमी करनासात म्हणून उक्त्यान तो सांगून आसा. तो बिशप मरमारी म्हण केलें नांव आसा ताचें, उक्त्यांत वय तुमी बूद नातले बरी सल नासात म्हणून. वय थोड्यांचे नांव वाकाणी सादी सांगले आसा, फ्रांसाच्या अध्यक्षाक आनी कोण ह्या रशियाच्या आनी चायनाच्या प्रेसिडेंटाक परत तांचे परत थोड्यांचे नांव वाकाणी तुमकां बूद आसा की तुमी की चायल्डिश तुमी आनी की किड्डिश तुमी. अधिकारी म्हणल्यार एक फुडारी म्हणल्यार तांच्या लोकांक सांगाता घेवन चलाची, लोकांचे जीवकाचे न्ही अशे प्रमाणे घेवन सांगता की कोणाकी भियेन आसा धैर्यान म्हणल्यार बरी परगड करना तसा. तोय हांगा सांगता. आनी मात्र न्ही आनी कडेन आमकां देवाचे तरी सांगता तुमी भुरगे बुद्धीचे जायनाका म्हूण सांगता. आयकलां मू, भुरगे बुद्धीचे जायनाका. जेजून सांगलें कितें, तुमी भुरग्या बरी मोन तुमचें आसूंक जायची. भुरग्या बरी तुमकां मोन आसला मात तुमकां सर्गीचें राज्य मेळटा म्हणून. ताजे अर्थ हे न्ही की आमी चायल्डिश जायची या भुरगे बुद्धीची जायची म्हणून. देखून हे आमी सत्रेन रावत जाल्यार आमच्या साले विशयांत, आमच्या उतरा विशयांत, या आमच्या कर्तुबा विशयांत, या आमच्या कितें आमी चिंता पळय त्या विशयांत सत्रेन रावत जाल्यार हे बुद्धवंत खेळची आमकां गरज आसा. देखून बुद्धवंत बरी सलाजी म्हणून सांगता. आतां 17वी ओळ आमी आयकुया. तुम्ही मतिभ्रष्ट बरे करचे नाही, बगर देवाची खुशी कितें म्हूण समजा. देवाची खुशी कोणाक कळीत ना पळय ती सगळी मतिभ्रश्ट जावन गेला. देवाचे वळख ना तो पिसो म्हणून सांगता वैमू. देवाचे वळख ना, देवाची खुशी कितें म्हणून कळीत ना, तांचे उपादेश कितें म्हणून कळीत ना, देवाचे उतर कितें म्हणून कळीत ना, ते सगळे आज मतिभ्रश्ट जावन गेला. आतां मतिभ्रश्ट म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा वैमू. ताका काही अक्कल ना, पिशा बरी सगळो दीस पिशा बरी चलता ते दुसरे जावन आसा, तेंचे तांचे दुसरे जावन आसा. पूण आसा पळय आमी सारके आसूं न्ही थंय एक दीस की एक घडी आमी मतिभ्रश्ट बरी या बोध नातला बरी आमी चलता जाल्यार ती एक घडी पुरो, ते एक उतर पुरो, या एक आमचे कितें आमी करणे पळो आमकांच आमी ते फोणता, या आमचो आत्मो नाश जावंक आमकांच आमी सोंड दिता. आतां आमी थोडे दाखले आमी आयकता आमकां कळीत जातले. थोडे ल्हानशे सांगत्यो पुरो, ल्हानशे गणितां पुरो, थोडे उतरां पुरो. आमी जाय पटी कितें मतिभ्रश्ट जावला बरी या बोध नातला बरी कितें म्हणे आमी घेवचे एक निर्धार पुरो आमकांच आमी फोंड खोंडयता, या आमकां मोगाचे म्हणल्याक आमी नाश करून उडोवंक आमी कारण जाता. देखून देवाचे सांगता मतिभ्रश्ट बरी जायनाका, बोध नातला बरी जायनाका, बदलाक बुद्धवंत जाय. बुद्धवंत म्हणटना संवसार ती बुद्धवंत न्ही. हांव शिकूंक बुद्धवंत आसा, बिझनेसान बुद्धवंत आसा, उलोवच्या बुद्धवंत आसा, तसले बुद्धवंत येयले आसल्यार बरी. पूण आत्मीक सांगतना आमी चड बुद्धवंत आमी जावंक जायची. संवसार दृश्टीन आमी कितले आमी होगडले परवना, पूण आत्मीक दृश्टीन आमी चड बुद्धवंत जायची आमचे साले विशयांत, आमच्या उतरा विशयांत. देखूनच पळय आसले बुद्धवंत मनशां, देवाक वळखले मनशां, तांच्या साले वरवीं, तांच्या उलोवण्या वरवीं कशें तांणी एक नासोन गेले, या तांणी सकला पडले, या हेरांक कश्टाक या शिराप पडोवंक कारण जालें ते आमी आयकुया. एक उतर आमी आयकुया. जेनेसीस उत्पत्तीचो बूक अवसर 9 आनी ओळ 20 आनी 1. उत्पत्तीचो बूक अवसर 9 आनी ओळ 20 आनी 1 आमी आयकुया. जेनेसीस चॅप्टर 9 वर्स 21 आमी आयकुया. तो दाकासो पियेलो आनी ताका अमल जाले, आपल्या तंबान तो विणगो पडून आसलो. हे आतां 9व्या विशयान सांगता वैमू. आनी 9व्या विशयान तुमकां कळीत आसा नोहा तो एक प्रामाणीक मनीस, निर्दोशी मनीस. आनी एक काळ असो आसलो की ह्या संवसारांत सगळ्या संवसारार एकलो मात्र प्रामाणीक मनीस जावन आसलो, तो जावन आसलो नोय.
देवाच्या दृश्टीन एकलो मात्र प्रामाणीक या नित्यवन मनीस जावन आसलो. तांच्या बायल्या विशयान भुरग्या विशयान देवान काही सांगू ना, पण नव्या विशयान सांगले आसा तो प्रामाणीक मनीस म्हूण घेवन. आनी ताच्या प्रामाणीकपणाक लागून घेवन ताणें देवान ताच्या भुरग्यांक आनी ताच्या सुनेक जावन ताच्या बायलेक जाणी तांकां 8 जाणांक ताणें राखून व्हेल्ले आनी सगळो संवसारांत नाश जावन गेलो. कित्याक तांच्या काळजांत ते खोटेपण आसले, तांच्या मतींत खोटेपण आसले, कितेंच बरेपण म्हणजे तांचे ते नासले, देखून सगळो संवसारांत नाश जावन गेल्ले. पूण हे सुमार एक घडीत परत जाल्ल्या उपरांत पुर्तुगाल येवन पुरो देंवन एक 3-4 म्हयने जाल्ल्या उपरांत नोये सकयल येता, पुरा बऱ्यान आसता. पूण ताका एक फावटी एक दीस कशें कितें भोगता गे कळयत ना, ताका गर्व येता की या कितें हंकार येता की कितें म्हूण कळयत ना. तो जायते तो दाकासरो पियेता मात्र न्ही, तो विणगोस्त न्हिदता. वयमू इतले अमल पिवन घेवन विणगोस्त न्हिदता. आतां एक घडीत पळया, एक ल्हानशें एक घडीत जावन आसा, ताका ताचे मदीं कितें येयलें गे कळयत ना. सगळ्या संवसारांत हांव एकलोच उरला, म्हज्या एकल्याचें कुटुंब मात्र उरलां म्हूण आसूं की पुरो. या ताणें ते तारू बांदतना जायते लोक ताका विरोध करनासले, ताचे खेबडे करनासलो, चेष्टाय करनासलो. ओ तो सकट लोक मोन पावलो न्ही गी, तांचे सगळ्यांचे नाश जाले गी म्हणून एक हंकार येयला आसूं की पुरो. कितें एक चिंता पयले ह्या संवसारांत कोणच ना, हांव एकलो मात्र राय म्हूण ताका भोगले आसूं पुरो. आनी ताणें दाकासरो तो पियेता आनी तो विणगोस्त न्हिदता. आतां एक ल्हानशें एक घडीत तें जावन आसा. एक प्रामाणीक मनीस असो एक घडीत तो करता. आनी अशें केल्ल्या उपरांत पळया ताजे एकलो पूत गी कोण घेवन पुताचो पूत येता. हामान म्हणलो एकलो हामान म्हणलो एकलो पूत येवन घेवन ताका तें पळयता. विणगोस्त तो पळयता मात्र ताच्या भावांक तो सांगता अशें बापायची स्थिती अशी आसा म्हणटा. पूण ताणें येवन घेवन मागीर ताका पळयना अशें वस्त्र घालता तें तुमकां कळीत आसा. पूण केन्ना तो ताचे अमल देंवता आनी तो उरता आनी हे असले एक घडीत जाला म्हूण ताका कळीत जाता. तो उठला कळले त्या हामानाच्या पूत आसा पळय, कानान आसा पळय, तांचे तो शिराप घालून सोडता. वयमू ताचे तो शिराप पडो म्हूण सांगता. जाल्यार आमी आयकूं 24 आमी आयकूं तांतूनच अमल देवोन नोये जागो जालो आनी आपल्या निमाण्या पुतान केल्ले ते ताका कळीत जाले. ताणें म्हणलें कानानाचेर शिराप पडू. कानानाचेर शिराप पडू म्हणून सांगता. ताच्या भावांक गुलामांचो गुलाम तो जावं. ताच्या भावांक तो गुलामाचो गुलाम तो जावं. आनी उपरांत ताणें म्हणलें सदैव जावं सर्वेस्पोर शेमाचो देव आनी कानान जावं ताचो गुलाम. कानान शेमाचो गुलाम जावन दिवं म्हूण सांगता. आनी कानानाचे ताणें शिराप घालून सोडले. आनी मुखार तुमकां कळीत आसा हे कानान देशाचेर शिराप पडलो मात्र न्ही तो देश सत्यनाश जावन गेलो. वयमू जेन्ना जोशुआ जावन दी मोइजे जावन इस्रायल परजांक घेवन पाटे येयल्या टायमार पयले तांणी स्वाधीन केल्लो देश जावन आसा कानान देश जावन आसा. आनी तांकां ते नाश करून थंय अमालेकीत पुरा जी येतले तांकां तो नाश करून उडयले. आनी शेमाचे म्हळ्यार अब्राम येयलो शेमाच्या त्या वर्गांतून या त्या संततींतल्यान जावन आसा. तो तांचेर मागीर राजवडकी चलयता. ह्या तांचे भुरगे तांचेर राजवडकी चलयता. पळय एक उतार पळय एक रागान ताणें एक उतार उलयले या कितें एक सांगले आनी ताच्याच संततीक ताच्याच भुरग्याक एक नाश जावन वचूंक तो कारण जालो. त्याबटी आमी बी रागान या आमकां पळय थोडे घडीता पुरो आमच्या जिवितांत आनी सैतान ताका राखूनच आसता. एक घडीता वरवीं एक उलोवणे वरवीं एक रागा वरवीं असले एक उतर आमी उलयता या आमी शिराप घालता आनी ते शिराप मागीर ते तशेंच पडटा. देखूनच रागा विशयान आमी जायते फावटी आयकलां राग करूंक वचनाका ते देवाच्या नितीवणपणाक आड वयता म्हूण सांगता. जाल्यार आमी आयकुया हांगा मागीर पाटी येया. जाकोबाचें पत्र अवसर 1 आनी 12 कितें सांगता. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 20 कितें सांगता. 20 कितें सांगता. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 20 कित्याक मनशाचो राग देवाच्या नितीवनपणाक आड वेता. मनशाचो राग देवाच्या नितीवनपणाक आड येता. म्हणजे कित्याक म्हळ्यार रागान आमी कोणाचेर आमी शिराप घालता या कोणाचेर सत्यनाश आमी सांगता आमच्या तोंडांत कितें आमी उसारता पळय ते मागीर तशें घडटा. आनी सैतान ताका राखून तशें अशें घडाचें म्हणल्या खातीर तो आमकां मतीन देवन घेवन अशें उलय तशें उलय ते सांग अशें सांग म्हूण घेवन. कित्याक म्हळ्यार आमकां तसले परिस्थितीन आमकां कळ्ळी जायना की आमी करचें सारकें गी सूख घे म्हणून. पळय आतां कोणें आमचो दुस्मन आसा म्हण चिंता, एकलो दुस्मन आसात म्हण चिंता, ताजेर आमी शिराप घालेत म्हण चिंता. तो सत्यनाश जावन दी ताजें अशें जावन तशें जावन कितें आमी शिराप घालेत म्हण चिंत्या. मागीर ते शिराप तात्पुरते ते लागना. वय मुसाबा तेंप लागता थोडी वर्सां लागता. मागीर काळ वेळ बदलला तशें परिस्थिती तशें उरता गी बदलना गी परिस्थिती बदलना गी मनीस बदलना गी. तांचे कितें राग द्वेश कितें उणें जाता. मागीर तो दुस्मनालो इश्ट जावं की पुरो तो मोगास जावं की पुरो. पयले अशें जायते घडीत जाल्ले आसा. पयले कट्टर तो दुस्मान जावन आसता पूण तितलेच क्लोज फ्रेंड जातात थोड्या जाण. थोडे मस्त एक बरे मोगाची जातात तांचे सांगता कितें म्हणजे संबंध जोडूंक की पुरो. पूण ते शिराप वेता की तशें जाल्ला कळ्ळें घाल्लो शिराप ते पाटी वचना. वयमू
तूं ताच्या इश्टा खातीर येयल्लो उपरांत या तो मोगाचो जाल्लो उपरांत ती मोगाची जाल्लो उपरांत तो शिराप येवन पडटा मागीर तेन्ना आमकां कांतोन येता हो हांवें त्या दिसा शिराप गेल्ले आतां म्हजो मोगाचो मनीस आतां नासाच्या वाटेर आसा म्हणून आमकां मागीर कांतोन भोगता पळय आमचेच एक मूर्खपणा वरवीं एक उतरा वरवीं एक रागा वरवीं एक शिरापा वरवीं आमी आमकांच आमच्याच मोगाच्या मनशाक थोडे पेटी तो सैतान कशें म्हणल्यार तुमच्याच घरच्या मनशांचेर तो शिराप घालूंक तो लायता रागान आतां घरची म्हणटना मोगाची वैमू खंय तूं खंय म्हण एक जाता उतराक जाता पूण थोडे पेटी तो इतले कारांदय हाडटा की शिराप घाल येवन मेळोंक नातलो जाल्यार जल्मूंक नातलो जाल्यार सांगता नातलो जाल्यार कितले बरें अशें परत तो चिंता पाळयता आनी आमी उसारता जाल्यार मागीर तो बी शिराप कित्याक म्हळ्यार आमच्या तोंडांतल्यान कितें आमी बरें उलयल्यार बरेंच जाता आनी वायट उलयल्यार वायटच जाता देखूनच आमी उतरा भशेन केन्नाय सत्र आमी आसूंक जायचे केन्नाय आमी सकारात्मक उलोवंक जायचे नकारात्मक उलोवचें न्ही शिराप उलयला शिराप कित्याक देवाचेर कितें सांगता जिवीत आनी मरण तुज्या जिबेर आसा म्हूण सांगता वैमू जिवीत जाय जिवीतय तुमी उसरयत मरण जाय जी मरणय तुमी उसरयत हांगा वस्ते रितीन शिकोवणे टायमार हांव ती दाखलो दिता एक भावान केन्नाय आपणाचेर हांव वेगी मोरता म्हूण सांगून तो एक ल्हानशे प्रायस तो मोन पावलो आनी एकलो भाव आसलो हांव 40 वर्सां पर्यंत हांव जियेना म्हूण सांगून तरणाटे प्रायरच तो गेलो अशें आमी कितें सांगता पळया आनी कितें आमी उसारता पळय रागान या कितें म्हणे देखूनच आमी केन्नाय आमी उलयतना या राग येतना दावीद राय कडेन सांगता न्ही ताका राग येल्या टायमार कुडांत वयता खंय बागेल बंद करता खंय घट्ट न्हिदता खंय तशें केल्यार व्हडना पूण रागान आमी कोणाचेर आमी उसारचें न्ही या आमी अमल पिवणे आतां यो पळया अमल पिवन घेवन तो अशें कितें म्हणटा अमल पियेलो वरी तो नेगी तो एकदम सैरबैर जाता या मतीभ्रश्ट जाता मागीर देंवला उपरांत तो उठला उपरांत तो शिराप घालून सोडता देखून त्याला आमी आयकला न्ही की तातूंत 18वी वळ आमी जाल्यार आयकूया एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत हांव 5 आनी वळ 18वी वळ कितें सांगता सोरो पियोनचे विशयान कितें सांगता आयकूया सोरो पियोन बेबदे जावचे सोण सोडा सोरो पियोन बेबदे जावचे सोण सोडा म्हूण सांगता सोरो तुमी पियेनाकात बेबदे तुमी जायनाकात कित्याक म्हळ्यार साबाजांच्या मतीन कितें सोरो पियेला उपरांत सत भायर येता म्हणून वय मू सत उलोवंक सोरो जायची की आमी हांगा सोरो पिनासतना सत उलयतात न्ही की सोरो पियेला कडेन सत येता म्हणणे म्हळ्यार सोरो पियेला उपरांत तो कितें उलयता कितें सांगता ताका नियंत्रण आसा की कितें सांगता कितें उलयता कितें करता ताका नियंत्रण आसा की आनी तसो एक अमल पियोना वरी तो कितें म्हण उलयता जाल्यार वायट सांगता जाल्यार शिराप घालता जाल्यार कितें कसले एक बादाक जाता की जायना की मागीर असं जायते घडीत आमच्या समाजान परत जावन आसा आमच्या उतरा वरवीं आमच्या करण्या वरवीं या आमच्या शिरापा वरवीं आमकांच आमी नाश करनात देखून असं नोया बरें आमी जावंक नजो असले पळय शिराप घालून घेवन या कोणाचेर राग करून घेवन कितें आमी उलोवचें न्ही राग येता वय पूण राग येयल्या टायमार आमी सत्र नासूंक जायचे आमचे उलोवणे कशें घे म्हणून कित्याक म्हळ्यार पळया देळा आमी आयकले जिवीती आनी मरण आमच्या जेबेर आसा म्हूण सांगता आनी देव आनी हो संवसार आसतना एकच उतरांनी रचले देवाचें सारकें स्वरूप आमचे थंय आसतना आपले देवच आमचे थंय वस्ती करता आनी देवाचें एक कितें म्हणटात एक सकत आमचे थंय आसा एक गूण आमचे थंय आसा आमी सांगतात न्ही की आमी चलिसुवा देवरू आनी कधी सांगतात न्ही की आमीच देव म्हूण सांगतात न्ही की पवित्र पुस्तक आमी ते आमी उसारता जाल्यार आपले तेन्ना वायट आमी उसारता जाल्यार वायटच मागीर घडाशें तें जाता हांगा नोयेन केल्ले देखूनच आमच्या साले विशयान आमच्या उतर विशयान आमी सत्रान आसूंक जाय म्हूण सांगता आनी हांगासर पळया देवान तांचे शिराप घाले की ताच्या भुरग्यांचे शिराप घाले की शिराप कोणाक घाले मनशाचेर म्हळ्यार बापायन पुताचेर शिराप घालून सोडले देव हांगा खंयचें केना देवान कांय करूंक ना देवान ताका दाका पिये म्हूण सांगूंक ना विण घेवन हिदे म्हूण सांगूंक ना ताका शिराप घाल म्हूण सांगूंक ना कितेंय जालें देव खंयचें तिना आमी चिंता म्हळ्यार थोड्यांच्या मतीन देव शिक्षा दिता शिराप ना कांय घालना पूण ताच्या उलोवण्या वयरच ताणें ताच्या भुरग्यांचे ताणें शिराप घाले अनेक घडीत आमी आयकूया तातूंत जेनेसीस चॅप्टर 4 आनी वळ 8 तान 11 पर्यंत आमी आयकूया उत्पत्तीचो बूक अवसर 4 आनी वळ 8 तान 11 पर्यंत आमी आयकूया कायनान आपल्या भावा आबेलाक म्हणलें आमी भायर शेताक या शेतांत उक्त्या जाग्यार ते आसतना कायनान आपल्या भावाक आबेलाक धरलो आनी ताका जीवशी मारलो तेन्ना सर्वेस्पोरान कायनाक विचारले तुजो भाव आबेल खंय आसा ताणें जाप दिली हांव नेणा हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें गे म्हणून देवाक तो सवाल करता निजा की तो कोण जावन आसा भावाचो राखणो वय की न्ही गी हांगा मागीर फाटी येया भावाचे जल्मत जाता कश्टांत सांगात दिवचे खातीर म्हणटा मणियो बूक अवसर 17 आनी वळ 17 कितें सांगता प्रोवर्ब चॅप्टर 17:17 एक भाव जावन दी एक भयण जावन दी देवान आमकां कित्या खातीर दिला तें आमी आयकूया प्रोवर्ब चॅप्टर 17:17 कितें सांगता
इश्ट तो केदनाय इश्ट इश्ट तो केदना इश्टस कष्टांत भाग घेवचे खातीर कष्टांत भाग घेवचे खातीर भावाचो जल्म जाता भावाचो जल्म जाता ते भाव जावन दी भयण जावन दी कुटुंब जावन दी या बापाय जावन दी भुरगीं जावन दी आवय जावन दी हे सगळी कोणान दिल्ले जावन आसा मनशान आसा आपणाक कसं जायला बरी तरेन तयार केल्ले गी नाही देव आतानच येयला वय की न्ही मनशान एक सुराशे बरें न्ही मागीर ताका येवूच दिले मागीर तांच्या एकवटा वरी मागीर तांकां भुरगीं जल्मली हे समाज हे कुटुंब हे कितें भाव भयणी हे सगळे देवानच दिल्ले जावन आसा मनशान तांचे जाणवेन केल्ले न्ही आनी कोण सैतानान दिल्ले न्ही देवानच दिल्ले ते जावन आसा आनी हर एक भाव आनेका भावाक ताच्या भावाक या ताचे भयणीक तो राखणो तो जावन आसा जर तो राखणो न्हय तो ताच्या दुस्मान जावंक पावता हांगा तो तत्य सावले आसा हांव तो राखणो गी राखणो जायना जाल्यार तूं कोण राखणो न्हय जाल्यार तूं ताजो दुस्मानच म्हण घेवन अर्थ जावन आसा आनी आज आमच्या समाजांत तातूंत क्रिस्तांव समाजांत अशेंत जावन गेला भाव भावाचेर भयण भयणीचेर सार उपराटल्यात एकच कुटुंबांत असं 2 वांटे 3 वांटे जावन गेलात एकामेकाचे तोंड पळयनात एकामेका लागीं उलोवंक येवलेनात एकामेका लागीं संबंध दवरूंक घेनात असले प्रकार घडीतच जावनच आसा आनी असले प्रकार घडला उपरांत देवाचे शिराप देवन येता म्हणटा मुखार आतां आमी आयकुया सर्वेस्परान म्हणले कितें केलाय तुवें आयक भूंय तावन तुज्या भावाचे रगत म्हाका बोब मारता पळय ताजें रगत बोब मारता म्हूण सांगता एका भावा वरी आनी एका भावाक या एका भयणी वरी आनी एका भयणीक या आवय बापाय वरी भुरग्यांक भुरग्यां वरी आवय बापायक कोणा वरी कोणाक कितें म्हणे कश्ट येयले कितें म्हणे दूख जालें जाल्यार ते ताणें उसारतना देवाक ते आयकता म्हूण सांगता इस्रायल परजा भशेन देवान सांगलें आसा मोशेक वय म्हजे परजेचें दूख हांवें आयकलां म्हूण सांगता त्या परजेक देवाची वळख सयतना सारकी देव कोण म्हण तांकां वळख सयतना पूण तांचें दूख देवान आयकलां देव आमचो तसो जावन आसा थोड्यांक देवाची वळख नासली तांची दूख देव तो जाणा जावन आसा कित्याक म्हळ्यार अन्य देव सोसून व्हरिना अप्रामाणीकपण देव अनित देव सोसून व्हरिना या कोणाक कितें घात जावचे विश्वासघात जावचे देव सोसून व्हरिना जावंक पुरो तो देवाक वळखनातलो आसूंक पुरो पूण देव मागीर त्या पळयल्या उपरांत तो मागीर कार्यागत जाता आसता तो हांगासर पळय भावाचें रगत म्हाका बोब मारता म्हूण सांगता कित्याक ताणें कितें केलें ताणें भावाक जीवशी मारले वय आतां पळया देव त्या जाग्यार येयल्ला उपरांत पयलें कितें सांगता कायन तुजो भाव खंय आसा गी सारता वय येयल्ला कळे ताजेर देवान ताजेर शिराप घाले गी मुखार शिराप आमकां आयकूंक मेळटा येयल्ला कळे शिराप घाले गी अवकाश दिले गे ना तुजो भाव खंय आसा गे म्हूण घेन पळय ताणें ताळा सांगीत आसलें वय म्हज्या हातांत कितें घडलां हांवें वायट केलां म्हाका बक्षी देवा त्या म्हज्या भावाक परत म्हाका दी देवा म्हूण घेन जर ताणें देवा लागीं ताणें उसारलें जाल्यार देव ताका पाटे दिनातलो गी ताका देव ताका बक्षी नातलो गी सेम घडीत आदावांच्या काळार तशेंच जालें आदावांनी येवेन पाताक केल्या वेळार पाताक केल्ला कळे तांकां येदेन ताणें देवान भायर घाल्ले गी ना भायर घालूं ना पाताक केल्ला तशें तांकां हांगा येदेन तावन ह्या देवाच्या एकवटान तांकां भायर घालूं ना तांकां विचारलें आदां तूं खंय आसय आदावांनी खंय आसा की विचारल्या टायमार तो सांगता तुवें दिल्ल्या जिणे सांगत तिने वरवीं तुवें दिल्ल्या त्या स्त्रिये वरवीं हांवें तें फोड केलें आनी पळया तो जे सूख जाल्ला उपरांत ताका वळखूंक तो तयार ना सूख जाला वय पाताक जाला वय पूण प्रामाणीक जावंक तो तयार ना जर तर ताणें थंय म्हणजे प्रामाणीकपण ताणें दाखयलें जाल्यार वय देवा म्हणजे ताणें एक सूख घडला म्हजे स्त्रेयेन एक सूख घडला आमकां भुक्षी म्हण सांगलें जाल्यार तो केदींकच देव तांकां भायर घालतना आसलो पूण तांकां पाताक जाल्ल्या उपरांत कित्याक म्हळ्यार बरें आनी वायटाचें फळ ताणें खाल्लें वय आनी तें खेळ्ळा उपरांत तुमकां मरण येता देवान पयलें सात्राय दिल्लें कित्याक म्हळ्यार तें खेळ्ळा उपरांतच आमच्या मतींत ताजी सूख गी हाची सूख गी ताळा आमचें मायंड काम करता जिविताचे रूख खाल्ल्या उपरांत कोणी कोणा अशें कितें सांगना पूण बरें आनी वायटाचे रुखाचे फळ खेळ्ळ्या उपरांत आमकां स्पश्ट दिसता तो पातकी हे पातकी म्हणून सांगूनच आनी तो सांगता तुवें दिल्ल्या स्त्रिये वरवीं म्हणून म्हळ्यार पुरो बदलाम देवाचेर घालता आनी इल्ल्या स्त्रियेचेर घालता आपणाचे तो बदलाम घेवंकच तयार ना हांगासर पळय कांय जाल्यार पळया हांव म्हज्या भावाचो राखणो घे म्हणून विचारता राखणो न्हय आसा आनी कोण तूं जर तर भावाचो या भयणीचो राखणो न्हय जाल्यार तूं तांचो दुस्मानच तो जावन आसय आनी तेन्ना तुमचे खंयचे कामाचेर जावं दी खंयचे मागण्याचेर जावं दी खंयचे तुमच्या वावरचे देवाचो आशिर्वादच ना आतां आमी ते शिराप आयकुया कितें सांगता देव देखून तुजेर शिराप पडूं आनी जे धरणीन तुज्या हातांनी वारयल्लें तुज्या भावाचें रगत घेवंक तोंड उगडला ते धरणी वयलो तूं भायर धांवडायल्लो जावं मागीर तूं भूंय वसयतलोय तरी ती तुका फोळ दिवची ना प्रत्येर तूं पारपोळ आनी परदेशी कसो भोंवतलोय कायनान सर्वेस्पराक म्हणलें म्हज्यान सोसूंक जायना तसली शिक्षा ही पुरो
आतां पळया, एक कोणाचेर एक आशिर्वाद ना, कोणाचे एक बेड्याचेर आशिर्वाद ना, जाग्याचेर आशिर्वाद ना, या पारपळ भोंवन आसा, खंय गेल्यार तो सुफळ जायना. अर्थ कितें? ताच्या भावाचे विरोध या भयणीचे विरोध आसा. देवान खंय सारी भावा विरोध भयणी विरोध संबंध मोडी नाका म्हूण सांगना. बदलाक इजायेंत आमकां आयकूंक मेळटा संबंध सारको करा म्हणून, संबंधांक साडी नाका म्हणून. हर एक करेज म्हणते आमकां वाचप आमकां आयकूंक मेळटा, हांगासर आयकूंक मेळटा, इगर्जेन ते आयकूंक मेळटा, हर एक वर्स म्हणल्यार बरी आमकां ते आयकूंक मेळटा. पूण जाल्यार हे आपले स्पेशल आमच्या क्रिस्तांव धर्मांतच हे आज उणें जावन गेला. संबंध आमकां नाका. उरले संबंध परत जायचे, इश्टांचे संबंध जायची आनी ऑफिसान संबंध जायची आनी कोणाचे संबंध जायची, वळख नातले सांगता परत संबंध जायची. या सोशल मिडियान ते थोडे सांगता तांची वळख सयती ना. खंय अप्रूप येयल्ल्यांक आमी मोगाचे येतात, सदां सदां जे येतात पळय तांकां आमी ते आमकां नाका जावन गेलात. अशें जावन गेलां. देव निजा की देवान भावाक या भयणीक या कुटुंब दिला जाल्यार तांचो राखणो जावचे खातीर, तांकां कुमक करचे खातीर, या भावा विशयान जाल्यार या भयणी विशयान जाल्यार मागीर तुमी लेवी शास्त्रांत या द्वितीय नियमान तुमी वाचला जाल्यार देवान जायते नियम दिल्ले आसा. तुज्या भावाक केदीकच तुवें गुलामपणाक गुलाम वावराक तुवें लावंक नजो. तुज्या भावाक केदीकच तुवें वाडीक रीण दिवंक नजो. तुज्या भावाक या भयणीक या धुवेक आनी खंयच्याय अन्य जातीचे सांगता काजार करून दिवंक नजो, लग्न करून दिवंक नजो. तुजे भाव कश्टार आसा जाल्यार तांकां तुवें कुमक करीची. हे पुरा कायदे आमकां देव मागीर मुखार द्वितीय नियमांत या लेवी शास्त्रांत आमकां आयकूंक मेळटा. ते देवान तशे कायदे दिल्ले आसा. खंय सरी देव आसा आपले संबंध मोडा या पयसकार आमकां सांगिना. जेजून सांगलें कितें? मुजे प्रास तुमी बायले असो, घोव असो, भुरग्यां असो, बापाय असो आनी कोणाचो मोग करिना. मुजे प्रास तुमी चड हेरांचो मोग करिना. ते सांगला वय, पूण संबंध तुटे म्हूण सांगून ना. कोणा सांगता आमी संबंध तुटूंक ना. ते स्पेशली आमचे भाव या भयण या कुटुंब जाल्यार संबंध म्हणूंक ना. कित्याक म्हळ्यार थोडे तेंपा पयले हांगा रेती घेवची एक भयण ताणें सांगलें, हांवें आयकलां, ती येवचें बंद करून सोडला. ताणें एक सांगलें उतर म्हाका बरें लागोना. ताणें उक्त्यान सांगलें, हांव म्हज्या भावा लागीं भयणी कडेन कोणा कडेन हांव उलयना. कित्याक म्हळ्यार ताणें जेजूच्या एकवटान ना. ताणें सांगलें हे उतर सारकें गी. ते जेजूच्या एकवटान ना देखून हांवें सक्टान लागीं हांवें संबंध मोडला म्हणून. एक कशेंले एक उतर जावन गेले. जेजूच्या एकवटान नातला कोडले आमी तांकां संबंध सोडीचे म्हणून सांगता की तांच्या भावार्थान तुमी मेतर जायनाका म्हणून सांगता वय मू. तांचे सांगत आमी बसूनचे या तांच्या भावार्थांत या रिती रिवोजांत आमी मेतेर जावचे ते आमकां सांगता देव वय ते करूंक ना म्हूण सांगता. पूण आमी तांकां हे देख जावन जिवंक आसा हे तांचे सांगता संबंध आमी सारके करूंक आसा. जेजूक जाल्यार ताका भाव भयणी आसले की ना. तांचे सांगता जी येतलो की ना. जो आमच्या वांजेला आमकां आयकूंक मेळटा. ताचे भाव ताका एक कडेन परबेक वयचे विशयान इल्ले तांचे उलोवणे आमकां आयकूंक मेळटा. ताका बी भाव आसले भयण आसले तांचे सांगता केदें संबंध तुटयल्ले ना. मात्र न्ही निमाणे जेजूस भाव मागीर पेंतेकोस्ताच्या दिसा मागणे करनासतना तांचेर पळयत देंवलो की ना. आनी जाकोबाचे पद तुमी वाचला जाल्यार तो कोण? जेजूचो भाव तो. आंद्रेचो भाव न्हय तो, म्हणजे जेजूचो शीस न्हय तो, जेजूचो भाव तो. आंद्रेक धर्मदूताच्या कृत्यान दिसता जाकोबाक धर्मदूताच्या कृत्यान दिसता ताका नाश करून उडयला, जीवशे मारला हेरोद्रायन. मागीर ते पत्र बरयले जेजूचो मोगाचो म्हळ्यार मरियसूस पूत तो जाकोब. ताणें तें पत्र बरयलें. जेजू कितलेक वळखून घेवन जेजूच्या मोगार पळोवन घेवन तें पत्र ताणें बरयलें. केदीक भावाच्या या भयणी सांगता या कुटुंबा सांगता कोणा सांगता संबंध ताणें संबंध सांडला जाल्यार ते आमकां कांय फरक पडना. आतां ताणें आमच्या रागार आसत, ताणें आमच्या पयस केला ना, तातूंत आमी आतां निरापराधी जावन आसा. पूण आमचे तोन हे संबंध आमी मोडूंक ना. कोणाय सांगत आमी ते संबंध आमी मोडूंक ना. मोडला जाल्यार मागीर आमचेर आशिर्वाद ना. कित्याक म्हळ्यार पळया थोडे लोक अशें आतां उक्तें सांगूंक जायना पूण थोडे दोळ्यांनी पळयल्ले आसा. एक भाव एक कश्टार आसा म्हणटना आनीक आतां दोग तीग जाणां भाव आसा म्हणून चिंता. एकलो भाव पयले कामाक वयता म्हणून चिंता, मालगाडो भाव. ताजे उरले भाव इल्ले कश्टार आसा म्हणटना ताका इल्ले पाप बिरमत आसता, इल्ले कुमक दिता, इल्ले पयशे दिता, इल्ले कितें म्हणी तांकां घराक कितें म्हणी जाय आसले हर एक तो सामान तो तांकां दिता. सुरू वय मू नवें नवें काम मेळ्ळा उपरांत मागीर सभार तेंप जाल्या उपरांत तो इल्ले ग्रेस्त जाल्या उपरांत ताका इल्ले अहंकार येयला उपरांत ताका पदवी येयला उपरांत आनी एक भावातान या भयणीतान कितें म्हणी तांकां कितें म्हणी ल्हानशें सूख मेळ्ळा उपरांत ओ एका म्हाका मान दिना, म्हाका व्हडले मर्याद दिना, हांवें सांगलें बरें आयकना म्हणून मागीर ताका कुमकाचे या ताका कितें म्हणी दिवचें बंद करून सोडता. आनी केन्ना हे परत बंद करता पळय तेन्ना देवाचो शिराप ताच्या देवून येता. पळया केदोळा पर्यंत तुमच्या भावाक भयणी तुमी बरें करतात तेन्ना तुमच्या वावराचेर आशिर्वाद आसा, तुमच्या बेड्याचेर आशिर्वाद आसा, तुमच्या बिझनसाचेर आशिर्वाद आसा. केन्नाय तुमी संबंध तुटून घेवन आनी म्हाका कोणीय नाका, हांव एकलो मात्र, म्हाका भावय नाका भयण नाका म्हणून घेवन तुमी खंयच्या वावरांत येवं आसा, कितले तुमी मागणे करा, कितले रितीरे करा, त्या जाळा देवाचो आशिर्वाद ना, बदलाक शिराप आसा. हांगा कायनाच्या टायमारच देवान तो शिराप दाखोवन दिला. तूं पारपळ भोंवतले या तुका भोंवती कितले वसले बेळे दिवचे ना, तुजे खंयचे बेड्याचेर आशिर्वाद ना. हे संबंध मोडला उपरांत कित्याक म्हळ्यार देवान ते जोडले संबंध ते जावन आसा. आनी जेजून एक कडेन सांगलें आसा
कशी एक कोंबी आपल्या पिलांक आपल्या पाकाट्या बंद आरयता तशें हांवें तुमकां आरोवंक या तुमकां पोटलून धरून कुशे वयले म्हणून सांगता वैमू अर्थ कितें कशें आमी जेजूच्या एक वरांत आमी आसा आतां एक कोंबयेच्या पाकाट्या बंदा आतां एक दोन पिलां आसता की पुरा पिलां आसता वैमू एकच पिलाक ते भायर सोडना पुरा पिलांक ते आरयता म्हळ्यार जेजूच्या एक वरांत येयल्या उपरांत आमी एकामेकाच्या एक वरांत आमी आसूंक जायचे ओ म्हाका तो नाका म्हाका जेजू जायचे ना ते देवाक मानवना म्हाका तो नाका ती नाका आनी ताका इतलें ताजे की म्हाका संबंद दवरूंक नाका पूण जेजू म्हाका जायची उरले म्हाका जायची ते देवाक मानवना कोंबी येताना आमी शिकूंक आसा ती हर एका पिलांक ती एकठांय करता एक पिल ती भायर आसल्यार तिका ती पाटी हारता मात्र देवान जेजून एक कडेन सांगलें आसा 99 नित्यवंताक सोडून एका पातक्याक तो सोदून गेल्लो देव तो जावन आसा 99 नित्यवंत आसा ते मेजॉरिटी देवाक वळखलो आसा तांकां एक कडेन दवरून घेवन एक सुकून गेल्लो बोकरो सोदून गेल्लो देव तो आमचो तो जावन आसा तो केदी कसो पातक्यांचे जावन दी कोणाचेच नाच तो आशना इतलो बरो देव तो जावन आसा तशें आसतना आमी बी आमच्या भावांक जावन दी भयणीक जावन दी या आनी कोण आमच्या कुटुंबाच्या संबंधांक जावन दी आमी संबंद सांडूंक ना आमी सांडूंक ना तांणी सांडला जाल्यार ओके आमी तांकां बक्षी या मात्र न्ही तांच्या बसत आमी मागोवंक आसा पूण एक आमी उडस दवरूंक आसा तांचेर मागीर आशिर्वाद देंवून येवचे ना हांगा कांय नसा पळय आतां देवान शिराप गेले आसूं पुरो पूण ताच्या उतरा वरी तो सुखीदार जालो वैमू हांव कितें म्हज्या भावाचो राखणो घे म्हणून विचारलें तेजे अर्थ कितें तूं राखणो न्हय जाल्यार तूं ताजो दुस्मान जावन आसा आनी दुस्माचेर आशिर्वाद पडटास आतां ही घडीत जावन आसा आनी एक घडीत आमी आयकुया सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवसर 30:1 आनी वोळ 4-5 आमी आयकुया फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 31 वर्स 4-5 आमी आयकुया तेन्ना सावलान आपला शस्त्रवाहकाक आज्ञा दिली तुजी तलवार भायर काड आनी ती म्हजे कुडींत रोंबय ना तर हे बेसुन्नती मनीस येवन म्हज्यो खेबडायो करतले पूण ताचो शस्त्रवाहक काबूल जालो ना कित्याक तो भियान भरल्लो देखून सावलान आपलीच तलवार घेतली आनी तो तिचेर पडलो साऊल मेलो ते पळोवन शस्त्रवाहकी आपले तलवारीर पडलो आनी ताचे सोवे मेलो पळय एक बरो फुडारी गी ताकाय राखूंक ताजें जावना ताजे शस्त्रवाहकाक राखूंक ताजें जावना ताच्या सैन्याक ताका राखूंक जावना वैम ताका सांगतात पाडारी म्हणून आमी सांगता पळया हांगासर देवान ताका शिक्षा दिली गी देवान ताका जीवशे मारले गी देवान ताका कितें म्हणून शिराप घाले गी ताजेच तलवारीचेर तो पडलो वैमू आतां ताजेच करण्याक एका कारण तें जावन आसा कित्याक म्हळ्यार अशें न्ही की देवान ताका एका सोंड सोडलो या ताका ताजें राखण करूना म्हणून बदलाक ताजेच करण्या वरवीं ताजेच थोडे कर्तुबा वरवीं तो देवाचो दुस्मान तो जालो साऊल देवान विसो कडलो इस्रायलचो पयलो राय तो जावन आसा पूण देवान ताका ताजेच कशें सोडूंक ना या भेदभाव करूंक ना बदलाक ताजेच ताजें कितें म्हणटा कर्तुबा वरवीं तें आमी जाल्यार आयकुया तांतूनच 28 वोळ फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 28 वर्स 3-7 आमी आयकुया सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवसर 28 आनी वोळ 3-7 पर्यंत आमी आयकुया सामुएल अंतरलो आनी सगळ्या इस्रायलान ताचे पासत रुदन केल्या उपरांत ताका ताच्या शारान रामांत निके पिल्लो सावलान भुता प्रेता लागीं विसरतल्यांक आनी गाडयांक देशांतले धांवडायल्ले फिलिस्ती एकठांय जाले आनी तांणी शुनेमांत तंबू मारलो सावलांनी सर इस्रायलितांक एकठांय केले तांणी गिलबोवांत तंबू मारलो फिलिस्तियांचे शिबीर पळयतस साऊल भियेलो आनी ताचे काळीज कलकल्ले देखून ताणें सर्वेस्परा लागीं विचारले पूण सर्वेस्परान ताका जाप दिली ना जावं स्वप्नांत जावं उरिया उदेशी जावं प्रवाद्या उदेशी पळय सर्वेस्परान ताका जाप दिली ना पूण हाचे पयलीं सत्र दिल्ले आसा गी ना सामुएला मारिफाती सत्र दिल्ले आसा दाविदा मारिफाती सत्र दिल्ले आसा ताजे पूत जोनाथना मारिफाती सत्र दिल्ले आसा कितले बडे देव ताका सत्र दिल्ले ना पूण एक पटी म्हण तो देवाले वचून बोक्सांनी मागले आसा गी पळया एक कडेन तो सामुएल ताका देवाचें फर्मण या देवान अशें केलां म्हण सांगतना तो सामुएलाच्या पांयांक पडटा पूण देवा लागीं तो केदींच पाटी येना आनी मात्र न्ही आपण सुकून पडला म्हळ्यार ताका एक कितें म्हणटा ताची कांतोनी सयती ना बदलाक तो सामुएलाक सांगता मुझे सांगता म्हजे खांद्यार हात धरून घेवन यो म्हळ्यार लोकांक सांगता आमी बरें कना आसा कांय प्रॉब्लम ना म्हणून दाखया म्हणून त्याला आमी सांगलें न्ही सब चांगा अशें म्हणून कांयच जावना म्हणून दाखया लोकां मुखार आमी बरें कना आसा म्हूण दाखया म्हणून
इतले व्हडले पाताक ताणें केला, देवाच्या उतरा विरोध तो गेला, मात्र न्ही ह्या जागांचे काम ताणें केल्लें आसा, बली भेटोवचें ह्या जागाचें काम, प्रावधानचें काम तें जावन आसा. पूण तो सांबाळ येवंक गळ्या केल्या वेळार आनी लोक हांगा एक एकलेस फुरपुरोवंक सुरू केले म्हणून ते ह्या जागाचें काम निजाकी त्या काळार एक एक नियम आसले, ह्या जागाचें काम ह्या जागान करूंक आसा, रायाचें काम रायानच करूंक आसा. आनी कडेन आमकां आयकूंक मेळटा तो एकलो ह्या जागा सीदा देवाच्या मंदिरांत भितर सरल्या वेळार पुरा ह्या जागा वट्ट जातात आनी त्या रायाक त्या मंदिरांत भायर घालतात. तेजें नांव कितें की आसा थंय. तशें ह्या जागाचें काम रायान करूंक ना, रायाचें काम ह्या जागान करूंक ना, पूण ह्यो ह्या जागाचें काम करूंक वता आनी हे पुरा देवाच्या उतरा विरोध ते जावन आसले. आनी खंयसरी तो देवा कडेन वचून बोक्सांनी मागलें ना, या पश्चाताप भोगलें ना. पूण केन्ना पळया ते आमी सांगतात न्ही संकटा बंदाका वेंकटरमण म्हणून कश्ट आयल्या वेळार आनी फिलिस्ती या तेज्या दुस्मन ताका वेडो घाल्ल्या वेळार देवा तशी तो वेता, पूण देव ताका जापूच दिना. ताका अवकाश कितले पटी देवान दिल्ले आसा आनी तो ताजें सुख तो वळखुंचे बदलाक तो आनीकी तो रागार जाता वैमू, आनीकी तो रागार जाता मात्र न्ही थंयच्यान तो आड वाटेक वता. आतां पळया मुखार कितें जाता आमी आयकुया. तेन्ना सावलान आपल्या सेवकांक सांगलें, भुता प्रेतांचे पदवी आसलेले एके स्त्रियेक सोदून काडा. आतां सुरू आमी कितें आयकल्लें, त्या स्त्रियेक जावन दी त्या भुता प्रेता कडेन संपर्क दवरतल्यांक गाडीगारांक आनी पुरा देशांत भायर धांवडेल्ले सावलानच वैमू ताणेंच तांकां भायर धांवडेल्ले. पूण केन्ना देवान ताका जाप दिवना, तो परत्यान त्याच पातकाक तो पाटी वता. पळया देवाच्या त्या आज्ञा विरोधच तो वता, देवाच्या उतरा विरोधच तो वचूंक वता. जायते पळय आमच्या जिवितांत अशें जावंक पुरो आमी देवाक मागता देव आमकां दिना, बदलाक ते कित्याक देव आमकां दिना, कित्या खातीर तो आमकां आमचे मागणी आयकना हे सोदून काडच्या बदलाक आनीक आमी देवाच्या विरोध कितें म्हणी आनी खंयच्या जाग्यार वेची गी, आनी खंयचे नाका जाल्ले देव नेव जाल्यांच्या जाग्यार वेची गी. ताका मस्तपडी सत्र दिल्लें आसा, पूण सत्र ताणें घेवंक ना. आनी सत्र घेनातल्या वेळार अचानक मोडून पडटलो म्हणून देवाची तर सांगता. हांगा मागीर पाटी येया प्रोब चॅप्टर 29 वर्स 1 म्हणयो बूक अवसर 29 आनी वळ 1 कितें सांगता. हांगा मागीर पाटी येया. सूख दाखोवन दिल्या उपरांत आपले काळीज दारून करता तो मनीस अचानक मोडून पडतलो आनी ताका वखद मेळचे ना. सूख दाखोवन तेंचे देवान जायते पट दाखोवन दिला गी ना. ताज्या उपरांत ते काळीज धारून केला ते देवाची सूख आसा गी, या प्रावधानाची सूख आसा गी, देवाच्या सेवकांची सूख आसा गी. कितले पटी देवाच्या उतरा मारिफत सूख दाखोवन दितात, पूण काळेज आनी आमी धारून काडटा जाल्यार आनी तो अचानक मोडून पडटलो, ताका आनी वखदच ना म्हणटा. हांगा सावला तित्त गत जाली. खंयच्या वेळार ताका देवाची गरज पडले, देवाच्या सेवकाची गरज पडले आनी देव ताका आयकूंकूच तयार ना, देवाचे सेवक ताका आयकूंकूच तयार ना. आनी देव आयकूंक तयार ना आनीक व्हडले सूख करता. ह्या गाडीगारांक, ह्या मेल्ल्या सांगता संपर्क दवरतल्यांक, त्या ज्योतिशांक, ह्या तांचे सांगता तो परत मेळोंक. पयले ताणें पयस केली ती पाताक परतून तो लागीं हाडटा. आनी असले सांगता संबंध दवरी नाका म्हणून घेवन देवान पयले सत्र दिल्लें आसा. लेवी शास्त्र अवसर 19 वर्स 31 लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 31 लेवी शास्त्र अवसर 19 आनी वळ 30 आनी 1 कितें सांगता. मेल्ल्या कडेन संपर्क दवरतल्यांची वा ज्योतिशांची सल्ला घेनाकात. मेल्ल्या कडेन संपर्क दवरतल्यांची या ज्योतिशांची सल्ला घेनाका. कित्याक म्हळ्यार ह्या मेल्ल्या सांगता ते संपर्क दवरतात पळया, ह्या मेल्ल्यांक ते पाटी हाडटा जाल्यार ते निजाय की कोण म्हण आमकां कळीत आसा गी. देवाची जर आमकां सांगता न्ही की देवूस आसा ती देव जसो वेस घालता म्हण सांगला की सांगू ना वय गी, सांगू ना गी देवान. देवूस आसा ती देव तसो वेस घालता म्हण सांगता. आनी देवसर आसा पळय केदींकच ताजे वेशीर तो येना. 2 शिंगां आसूंक गिन, लांब केस आसूंक गिन, ताजे वेशीर तो केदींकच येना. तो येता केन्ना शिळेचे वेसर येता. बोलपाक केदींकच बोलपाचे वेशीर येना, बदलाक वेसर येना, बदलाक शिळेचे वेसर येता, या देवाच्या सेवकाचे वेसर येता, या देवदूताचे वेसर येता आनी तेन्ना तो फसयता. आनी मेल्ल्या कडेन संपर्क दवरचें म्हळ्यार ते कोण मेला ते म्हळ्यार ते वैगी न्ही म्हण आमकां कळीत आसा गी. जायते कडेन सांगतात न्ही की मरी दिश्टी पडले आनी कोण दिश्टी पडले. पाद्राबान एक पटी सांगलें ना की ती कोण गेली कामाची चेडू गे साडी पुराय न्हेसून गी मरिया बरी करतले म्हणून. आनी ते जाणात न्ही की ते उतर पाद्राबान दाखोवन दिल्ले देवसर सयती देवदूतांची वेस घालता म्हणून. साबार तेंपा पयले आमच्या गांवांत ती एक अशें घडीत जाल्ले. एक घरा पडून आसतना एका घरा आसा पळय मरी दिश्टी पडले म्हणून खबर जाल्ले. आनी ती भयण आसा पळय ते भारी एक मरयेचे भक्त ते हिंदुवांचे चेडू ते
कॉलेज शिकचे हिनवांचे चेडू पूण एक बारी एक मरयेचे भक्त जावन आसले ताका इस्कॉलांत केलें की प्रायज मेळ्ळें की ते मरयेचे पिंतूर एक प्रायज मेळ्ळें की घरा हाडून ताणें दवरले आनी ताका घरच्यांनी सांगलें आतां तुका काजराचो वेळ लागीं आयला तुका आतां चेडू पळोवंक येतात ते परा भितर दवर आमी हिनवांची ते परा दवरूंक नजो ते तुजे रुमान दवर हे परा तुजे भावार उक्त्यान दाखयना कशें परा म्हणल्या टायमार ताणें ते वचून काडले खंय ताका मरी दिश्टी पडली खंय आनी सगळ्या संवसारार फायज जाले इतले फायज जाले की केरळांत बॉम्बयतान कितले लोक हारी हारीने म्हणल्या पर्यंत आमी बी गेल्ले आमी ल्हान आसले हांव त्याला 5वी 6वी क्लासीन जालो हांव गेल्लो मरी दिसता खंय उलयता खंय जायते लोकांनी परत सांगले आमी परत धांवले आमी दोळे सोण पळयताले पूण मरी दिसना मरीचे काही पिंतूर गिंतूर काही दिसना पूण आमचो एक भाव हा मरी हांगा येयला त्या चेडवाक दिसला खंय म्हळ्यार थोड्यांनी वचून तेर्स ते सुरू केल्ले हिनवांचे घर तेर्स गिर्स परत सुरू केल्ले आमी परत धांवले इस्कॉलांतल्यान परत थोड्यांनी प्रवास परत सुरू केल्ले आमी त्या घरा वचून घेवन हे करचे मस्त परत पिशे पूण म्हजे चप्पली थंय सांडून गेल्ले हांव गेल्ल्या टायमार नवीन ते एक पॅरागन चप्पल घेतले म्हाका आनीक उडस आसा थंय गेल्लो नवीन ते चप्पल कोणी हारसूंक गेल्लो म्हाका त्याला गोतू ना आमची चप्पल सांडून गेलो दुसऱ्यांची घालून यायची म्हणून आमी खाली पांयानूच पाटी येयलो मागीर उडस आसा म्हाका मरी दिश्टी पडले म्हणून ना चप्पल सयती गेल्ले मागीर निमाणे तांचे ते येवन घेवन ताचेर एक काळो पेंट मान सोडले मागीर ताजे उपरांत थोड्यांचे भाव व्हरता ना पळय आतां मरी आनी ते काळे पेंट येता सयती भायर येता पळय परतन ती दिश्टी पडटा पळय खंय दिश्टी पडोना काळो पेंट मान सोडले आनी साठांनी धाडून सोडले आनी हांगा येवंक ना म्हणून ते आसत न्ही तेंचे पुरा सोडटात गे तेणी हिनवांचें घर म्हणटना आमचे पुरा वचून तेर्स पुरा सुरू केल्यार आनी पुरा तेंचें परमिशन नासतना आनी घाले थंय इगर्ज बांदीची ते बी उलयल्ले आसा थंय आतां मरेक समर्पीत केल्ले इगर्ज बांदचे पयलीं ते इगर्ज आसा सांतांतोनूची इगर्ज आनी एक इगर्ज बांदीची म्हणून उलयल्ले पुरा आसा पूण खंयचें जावना मागीर मरी दिश्टी पडटा आनी कोण दिश्टी पडटा म्हणून सांगून घेवन ते म्हळ्यार जर तर आतां पळय उगडापणांत आमकां आयकूंक मेळटा देवदूत दिश्टी पडला गे ना त्या जुवांक देवदूत दिश्टी पडला ना ताणें येवन कितें केलें देवाची उतरस्तो उलयलो वयमू आनी केदीं कसो आसा पळय देवान धाडलो तो दूत वय जाल्यार ह्या सांतनी दिश्टी पडटा जाल्यार आपले ते देवाक कसो महिमा दितात केदीं कसो तांकां ती महिमा दवरूंक येनात हे हांव खंयचे पात्याना की हे मरी दिश्टी पडटा म्हाका तेर्स पेटे या नोवेना कर आनी कितें वाती पेटे आसले परा येवचे जाल्यार ते देवातान येवंक ना पवित्र पुस्तकान ताका धाकलोय ना या पवित्र पुस्तकान ते ताळी पडना पूण उगडापणाच्या बुकान तो देवदूत येवन सांगता जाल्यार तो पुरा देवाची उतरां तो उलयता जेजून ताका कितें फरमायला पळय ते उलयता आनी तातूंत तुमी पळयलें जाल्यार जो हांव ताका 2 पटी नमस्कार करूंक गेल्या टायमार ताणें सोडलें की म्हाका नमस्कार करिनाका म्हूण सांगता वय केदींकच देवाचो दूत देवाचो स्थान घेना खंय म्हण दिश्टी पडटा वय जाल्यार देवाचो दूत जावन दी देवाचे सेवक जावन दी केदींकच देवाचो स्थान घेना बदलाक देवाक आनी सडन महिमा दिता पूण हांगासर मेल्ल्या कडेन तो संपर्क दवरूंक येता आनी निमाणे पळय कितें जाता ते तुमकां बश्ट करतले म्हणून सत्य दिल्ले हांगा पाटी येवन आमी आयकुया सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवसर 28 आनी वळ 19 कितें सांगता आमी आयकुया 19 त्या भायर सर्वेस्पोर इस्रायेलाक आनी तुका फिलिस्तीयांच्या हातांत घालतलो फाल्यां तूं आनी तुजे पूत म्हजे सवे आसतल्यात फाल्यां तूं आनी तुजे पूत म्हजे सवे आसतल्यात म्हणून ताका तें आयकूंक मेळ्ळें आनी तशेंच जालें दुसरें दिसा तो ताचेच पळय आतां एक देवाचे दूत न्हय जाल्यार आसा पळय या एक खोटे दुश्ट सकत जाल्यार आसा पळय तेणे केदींकच आमचे नासत आमकां उलयतात वय मू की तेणें बरेंपण ताका आयकूंक मेळ्ळें की देवान देवाच्या प्रवात्यान उलोवचें ताका बंद केला पूण तो हांगा खोट्यांचे सांगत धरला उपरांत ताका कितें बरेंपण ताका आयकूंक मेळ्ळें की पळय ताचे कश्ट आनीक वाडले गे ना इतले म्हणजे जीवन तो आसते आसलो पूण ते एक घडीता वरी तो दुसरे दिसाच तो मरण पावलो मात्र न्ही ताणें देवा सांगता संबंध होगडेल्लो मात्र न्ही दावीद राये सांगता ताणें संबंध होगडेल्लो वय मू दावीद तुमकां कळीत आसा देवान विसरून कडलो अभिषेक तो जावन आसा पळय तुमी भरलेलो तो जावन आसा आनी ताजे सांगता ताका 2 पटी अवकाश देवान कन्न दिल्ले जावंक पुरो दाविदाक 2 पटी सावलाक ताच्या हातान घाल्ले आसा पूण 2 पटी देवान दावीद रायेक ताका जीवशी मारूंक सोडूना वय मू तें पवित्रत्म आसलो ताणें ते देग कातरेला की ताका अंतस्कन ताका कांतवणी येयले ताणें सूख केलें ताणें सूख ओपलो आनी तशें ताणें ते आपूण हात उबारिना म्हणून घेवन तो पाटी सरलो पळया देवा थंय दावीद राय थंय पवित्रत्म आसलो पूण ताका जीवशी मारूंक सोडूना कित्याक म्हळ्यार पवित्रत्म्या मारिफत सावलाक देव अवकाश कन्न दिते आसलो आतांय बी तुका अवकाश आसा पाटी येवंक म्हणून घेवन पूण तो बदलूंकच ना त्याला आमी आयकलें न्ही की भाव आमचो राखणो न्हय जाल्यार आमचो दुस्मान जाता आमी ताजे दुस्मान जाता आनी दुस्मानाचेर देव मागीर आशिर्वाद घालचे बदलाक शिराप घालता या ताका मोग दाखोवचे बदलाक मागीर क्रोध देंवन येता आनी तशेंच जालें आनी जर तर ताणें इल्लें प्रॅक्टिकल चिंतून पळया दावीद राय सांगा ताणें बरो संबंद दवरले जाल्यार
निमाण पर्यंत तो दावयता तो केदेंकस रायक या राय पणटना आशिल्ले ना हे ताका कोणा शिकून दिल्ले मोस्त्रान कितें कितें शिकून दिल्ले तो निमाण पर्यंत सेनाधिपती रावन उरते आसलो आनी ह्यो म्हातारो जावन घेवन पिके केसरचे म्हातारे प्रायर तो मोरते आसलो ताका झुजाक वयची सयती ताका गरज पडटी नासली दावीद राय ताका तितले बरें करून तो पळोवंक येते आसलो मात्र दावीद राय मागीर राय जाल्ल्या उपरांत ताका ताजे सैन कशें आसले तो जॉब म्हणलो सेनाधिपती एकलो वचून घेवन म्हणल्यार ते सैन घेवन वचून घेवन जिखून तो येतलो दावीद रायक झुजाक वयची सयती गरज पडूंक नासली कितले बरें करून जियेत आसले पूण तो देवा सांगता संबंद होगडयता आनी देवाच्या लोकां सांगता संबंद होगडयता ताच्या भावा सांगता संबंद होगडयता पुता सांगता संबंद होगडयता आनी निमाणो आनी की पाताक तो करून घेवन आपणाकच तो बादा करून घेता हांगा देवान ताका जिवशें म्हणून बदलाक ताजेच ते साले वरवीत ताजेच कितें कर्तुबा वरीस ताकाच ताणें नाश करून घेतले आनी घडीत आमी आयकुया न्यायकर्ताचे बूक अवसर 16 आनी वळ 17 आमी आयकुया जजेस चॅप्टर 16 वर्स 17 आमी आयकुया न्यायकर्ताचो बूक अवसर 16 आनी वळ 17 कितें सांगता आमी आयकुया देखून ताणें तिका सगळो गूट उक्त्यान सांगलो ताणें म्हणलें म्हज्या माथ्याक येदोळ वाकर लावंक ना कित्याक जल्माथावनच हांव देवाचो नाजीर म्हज्या माथ्याचे केस तासल्यार म्हजी सकत म्हजे तावन वेतली आनी हांव आशक्त आनी हेर सामान्य मनशा भाशेन जातलो हांगासर देवाचो एक नाजीर सॅमसन देवा विंसून काडलो एक न्याय करता देवाचो सेवक ताका एका मिसावा खातीर देवान विंसून काडले पूण ह्यो पळया एक स्त्रिये लेगीत ताचे सोबायक बोलून घेवन आपणाचेच उणेपण सांगून घेवन आपणाचोच नाश करून घेता हांगासर देवान ताका नाश करूंक ना बदलाक ताजेच उणेपण सांगून घेवन ताजेच ताणें नाश करून घेतले देखूनच आमचे कितें म्हणून उणेपण आसात या कितें म्हणे गूट आसा सिक्रेट आसा खंयचे मनशा लेगीत सांगून घेवन आमी आमचे पास म्हणचे न्ही थंय बिडे आमी आमचे मोगाचे म्हूण घेवन केदेंकच मनशा लेगीत आमचे गूट जावन दी सिक्रेट जावन दी या कितें म्हणे आसा जाल्यार केदेंकच मनशा लेगीत सांगूंक वचनाकात ते देवा लेगीत सांगला ते गुटान उरतले मनशा लेगीत तूं सांगूंकच आमी वचूंक नाजो आनी ते स्त्री हें कडेन तूं दयेकन सांगिनाकात हांगा स्त्रियेनूच केल्ले वैमू 6 वर्सां पयलीं ती एक फिल्म येयल्ले कन्नडांत आमी ल्हान आसतना पळयल्ले यारिगो हेळबिडी म्हणून तुमी पळयला की अनंत नागाचे यारिगो हेळबिडी म्हणून घेवन तो आसले पुरा स्त्री एक स्त्रियेक सांगता ती स्त्री आनेकल्याक सांगता आनेकल्या स्त्री सांगता वाठारांत आसल्या पुरा स्त्रियांकी कळयता पूण सांगताले सांगून जाल्यार यारिगो हेळबिडी म्हणून घेवन त्या झाडात ते आयकले देखून म्हळ्यार कितें म्हणल्यार आमचे गोट आमी हेरांक आमी सांगता जाल्यार कितें म्हणजे आमचे उणेपण आमी सांगता जाल्यार तेजे अर्थ कितें आमचेच आमी पास म्हणून घेवन येता आनी हेरांक तेच जायचे आमचे उणेपण जायचे आमी कितें म्हणजे खंय आमी चुकून पडला पाद्राबान एक शिकोवण सांगला की ना थोड्या जाणां ब्लॅकमेल करतात म्हणून घेवन कुमसा सांगून गेल्ले एक स्त्री आपणाचे उणेपण सांगला मागीर ते ह्या जाग्यार मागीर ब्लॅकमेल केल्ले तशें म्हणून घेवन अशें जाता मागीर थोड्यांक ते संवयत आसा खबरो काडचे कोण कितें खंय रावते कोण सकट आसा काले करतात कितें करतात ताजे समय कितें हाजे समय कितें एक करता खबरो काडचे आमी चिंता आमकां बरें इंटरव्यू घेतात म्हणून बरें सांगता तो पुरा आमचे पुरा दवरून घेवन तुका वेळ टायमार तो मागीर बुद्धी शिकयता देखून केदीक असो गूट जावन दी आमचे सिक्रेट जावन दी मनशा लेगीत ते आमी शेअर करिनाजो हे सांगूंक वचनाजो हांगा पळया कशें ते स्त्रियेन मांडर न्हिदून घेवन पुरा एक तो गूट सांगता आसा आनी तेच स्त्रियेन ताका पास म्हणून सोडले मात न्ही आनी देव सारे क्या आपले आमी आमचे कितें उणेपण आसा की कितें म्हणे अस्कत काय आसा की ते तो पळोवनूच आसता आमचे कितें म्हणटा आमचे सकत खंय आसा ताका सकत खंय आसले आपल्या केसीचेर आसले वय केसाचेर आसले तेच प्रमाणे आमची सकत खंय आसा आमकां जावंक पुरो मागण्याचेर आसा देवाच्या उतरांचेर आसा आमी कितें मागणें करता पळय त्या मागण्या वरी आमी आज सत्यवन जाला आसूं की पुरो पूण आमचे सकत तो पळयला उपरांत तित्त सकत तो नाश करूंक तो पळयता आमी मागण्या केल्ल्या वरी आमी जर तर आमी बळादेक जाता जाल्यार सैतान आमकां मागण्याक येनाशे या रितीरीक येनाशे या मागणे करिनाशे तो आमकां आडयता म्हळ्यार एक पळय केस कातरला उपरांत मागीर ताची सकत गेली एक पळय देवा सांगता संबंध होगड्याला उपरांत ताची सकत गेली आतां आदावांक जावन दी कांयनाक जावन ताणें तशेंच केलें वय पयले देवा सांगता संबंध होगडून सोडले तांचे सकत गेले मागीर पळय ताणें पातका वयर पातका करते रावले ताजे मेन गोल मेन उद्देशच ते जावन आसा आमचे कितें म्हणजे स्ट्रॉंग पॉयंट स्ट्रेंथ आसा पळय ते आमचे मोड सोडचे कशें हांगा ताजे केस कातरून काडले पळय तशेंच आमचे हे स्पिरिच्युअल लायफ या आमची प्रेयर लायफ तो नाश करून सोडता मागीर तो आमकां अशेंच करता मागीर मुखार कितें जालें तातूंत आमी आयकुया न्यायकर्ताचें बुक अवसर 16 आनी वळ 20 आनी 1 कितें सांगता आमी आयकुया 21 आयकुया फिलिस्तियांनी ताका धरलो आनी तांणी ताचे दोळे कुंकून काडले पयले दोळे कुंकून काडले तांणी ताका गाजाक व्हेलो आनी ताका पितूळच्या सांकलींनी बांदून बंदेंत दांते गुंडोवच्या कामाक लायलो पयले दोळे कुंकून घाले मागीर ताका बांदून घाले आनी ताका ते दांते गुंडोवच्या कामांत ताका लायले म्हळ्यार दोळे
कोंकण काडल्या म्हळ्यार ताचे एक कितें आत्मीक दिश्टीच काण सोडली. सैतान केन्नाय आमचे आत्मीक दिश्ट काडूंक कसो पळयता, मागीर ताजो गुलाम करता आनी ताच्या भोंवतणीच आमी ताचे गुलाम जावन ताच्या अधीन रावन घेवन तो कितें फरमयता तें करूंक पळयता. तें एक देवसराचें एक काम तें जावन आसा. हांगासर सॅमसंग जावन दी ताचेच उणेपणा वरी ताणेंच ताणें गूट सांगून घेवनी, ताचेच उणेपण दाखोवन घेवनी, ताचेच पांयाक ते कुराड मान घेतले. देवान ताका शिक्षा दिवंक ना, देवान ताका सांडूंक ना. अशें जायते पटें आमचेच उतरां वरवीं आमचेच करण्या वरवीं अशें जाता. तशेंच आनीक आमी वळ आमी आयकुया. मत्तेव सुवांजेलासर 27 आनी वळ 5 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 27 वर्स 5 कितें सांगता आमी आयकुया. तितल्यार ताणें रुपयाची नाणी देवाळांत उडयली आनी वचून गळपास घेतलो. हांगासर झूज आसा की देवान नासकां उडयले गी, देवान जेजून ताका शिक्षा दिली गी, शिराप घाले गी, कांय ना. ताजेच अंतस्करणाच्या कांतोणे वरवीं तो विराट जालो आनी ताणें गळपास घेवन सोडले. हांगासर देवान ताका शिक्षा दिवंक ना, बदलाक ताणें वयर ताणें उसरले उतरां आसा तो हांवें निरापराधीरागत वरयले म्हणून ताका कळीत आसा जेचो निरापराधी म्हूण घेवन. ताणें बोगसणे मागयत असले, देवा कडेन पाटे येत असले, ताणें करूंकच ना. आनी ह्यो सैतान कशे खेळ खेळटा पळय, पयले ताज्या मोतींत ताका जीवशे मार, ताका लागाड काड, ताका सिरकूंक घाल, अशेंच चिंतना घाले ते रावलो. आनी एक पटी ताणें काम केल्या उपरांत कितें केलें तुवें निरापराधीरागत वरयले, तूं जिवंक योग्य न्ही, तुका आतां पुरा लोक थुकतात, तुका पयस करतात, असले प्रकारान सांगून सांगून ताका विरारे हाण ताका मागीर तो गळपास घे अशें ताणें केलें. देखून आमी एक पटी सैतानाच्या अधीन आमी आमचें उणेपण दाखयता जाल्यार आमची गत अशेंच जाता. केदेंकच आमी देव आमचें सकत कितें आसा तें आमी सांबाळून दवरूंक आसा, आमचें कितें सकत आसा पळय तातूंत आमी थीर रावूंक आसा. ते आमी सैतानाच्या अधीन दिवचे गी, या खंयच्या मनशाच्या अधीन दिवचे गी, सांगता न्ही गी आमचे शेंडी दुसऱ्यांच्या हातान आमी दिवंक नसो, कोणी तो आसूं दी. मनशाचेर भरोसो दवरनाका आनी हे सैतानाची कामां आमकां कुतंत्र आमकां कळीत आसूंक जायची. आतां हांगासर सुद्दां आसा देवान शिक्षा दिवंक ना, जेजोनी शिक्षा दिवंक ना, या आपुस्तलेन ताका कांय सांगूंक ना, कितेंच ना. ताकाच कांतोणी येते रावले, कित्याक म्हळ्यार तो सैतानाक ताणें इडे दिवन सोडले. इडे म्हळ्यार सैतानाकच ताणें समर्पीत करून सोडले. ताणें सांगला बरी ताणें केलें देखूनच त्या सैतानाच्या त्या भुलोण्याक या ताणें सांगले त्या उतराक तो कबूल जावन जावन मागीर तो गळपास घेवन सोडले. अशें आमचें गत जायना जो. देखूनच देव आमकां खंय सरी आमकां शिक्षा दिता हे आमकां नाश करून उडटा आमी चिंतचे बदलाक आमचे साले विशीं आमी सत्र नातल्या वेळार आमी बोध नातल्या बरें जियेता जाल्यार या मतीभ्रश्ट जावन जियेता जाल्यार आमच्याच पांयाक आमी फोंड खणता, या आमच्या पांयाक आमी कुराडे मारून घेता. पूण देव न्ही जाय की कोणाक शिक्षा दिता या कोणाचेर देव असो क्रोध देवन येता ते बी आमी आयकुया. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 1 आनी वळ 18 ते 20 पर्यंत आमी आयकुया. रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 18 to 20 कितें सांगता आमी आयकुया. पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं सत परगट जाय नातलेले बरी आडवरतल्या देवबिरांत नातलेल्या मनशांच्या सर खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गीतावन देऊन आयलेलो आतां दिसून येता. पळया कोण आपल्याच खोटेपणा वरील जीवन आसात. हाका दाखलो सोदोम आनी गोमोरा वैमू आनी नोएच्या काळारी तो सगळो संवसार तांच्या काळजांत केवल खोटेपण मात्र देवाक दिसतलें की आनी दुसरें खंयचेंच एक अंश बरेंपण दिसनातलें की. आनी त्याच जाग्यार देवान सांगलें आसा हांव ह्या मनशाक कित्याक रचलें म्हणून ताणें सुरसोरलें बी आसा. त्याच जाग्यार हे कित्याक हांवें मनशाक रचलें म्हणून ताणें सुरसोरलें बी आसा देवान. तितले पर्यंत ताणें खोटेपणान ताणें जीवन आसलें. एक खोटेपणा वरवीं मात्र न्ही खोटेपणा वरवीं मात्र न्ही सत परगट जायनातले बरें आडवरतले आसात. वैमू आमी सुरूतून आमी आयकुया परत्यान. पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं सत परगट जाय नातलेले बरवीं आडवरतल्या सत परगट जायनातल्या आडवरतल्या देवबिरांत नातलेल्या आनी देवबिरांत नातलेल्या मनशांच्या सर खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गीतावन देऊन आयलेलो आतां दिसून येता. जेजून एक कडेन सांगलें आसा तुमी जावन सर्गींच्या राज्यांत वसनात आनी वेताल्यांकी तुमी सोडिनात म्हण घेवन. तुमी जावन वसनात वेताल्यांकी सोडिनात. आनी म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानाक कोण म्हणजे पातकाक कारण जाता जाल्यार तांच्या गोमट्याक दांत्या फातर घालचे आनी उदकांत या दर्यांत उडयचे म्हणजे जेजून सांगलें आसा. कित्याक म्हळ्यार ते जायनी बचाव जायनात, हेरांकी बचाव जावंक सोडिनात. त्यांनी खोटेपण कशें नाचून वतात आनी मात्र न्ही सत परगट करिनातल्या बरी देवबिरांत नातलेल्या बरी कोण जियेता जाल्यार आपले तांचेर देवाचो क्रोध अचानक म्हळ्यार बरी देवन येता आनी सगळ्यांचो नाश करून सोडटा. सोदोम आनी गोमोराक देवान केदीगच तांकां सत्राय दिल्लें ना. देवा कळीत आसलें हे सत्राय दिल्यार हे सुदरूंचे लोक न्ही म्हणून तांकां नाश करून सोडले. नोएच्या काळार म्हणजे तांकां सत्राय दिले पूण तो लोक की आपल्या खोटेपणा वरवीं ताणें नाश जावन गेले.
देवाचो क्रोध केदिगस देवाच्या भुरग्यांचेर या देवाक वळखलांचेर जेचे एकवटान आसल्यांचेर क्रोध देवून येना. बदलाक आमच्या साली वरी आमच्या उलोवणे वरी आमचेर ते हाण घेता, पूण देवाक वळखनातल्यांक देव बिरान नातलेल्यांचेर या सत प्रकट जायतल्या बरें आडवारतल्यांचेर देवाचो क्रोध अचानक म्हळ्यार बरें देवन येता म्हणून सांगता देवाचें उतर. मुखार आमी आयकुया. कित्याक देवा विशयांत मनशांनी समजून घेवंक कितें साध्य आसा ते सगळे तांच्या दोळ्यांक स्पश्ट दिसता की दिसना. देवाची कृत्य आसा, देवाचे जायते अद्भुत आसा, आश्चर्य आसा आनी देवाचे साक्षीदारी जायते आसात, देवाचे उतारी आसा. आतां एक साक्ष आमी मानून घेजेला जेजूचो सत या जेजूचो वाट म्हणल्यार एक सत हा सगळ्या संवसारा भावार्थी लोक आज गाजून आसा जाल्यार ही साक्ष आमचेच क्वेश्चन आमी दिवन आसात की कित्याक म्हळ्यार आदल्या काळार कोणानी ही साक्ष दिला वयमू आमी येवचे पयले देवाक वळखल्या लोकांनी ही साक्ष दिला की दिवना. आनी ही साक्ष साबार वस्त देवन ते आसा ते जुवो एक कडेन सांगता न्ही की जे कितें हांवें पळयलां, हांवें देखलां, हांवें आपडलां ते हांव साक्ष दिवन उलयतां. आमी पळयनातले आमी उलयनात, आमकां कितें भोगूंक ना तें आमी उलयनात, आमी खंयच्यान तर थिरासण ना पळय, आमकां कितें आमी जिवन नात पळय तें आमी उलयनात, कितें आमी पळयलां, आपडलां, कितें अनुभव केला तें आमी उलयता. आनी सगळ्या संवसार हे भावार्थी लोक ह्या देवाचे सेवक वावर करनासता आनी हर एका काळांत हे देवूनच आयला. देवान जायते तांकां प्रवाद्यांकी सेवकांकी निमणे आपल्या पुताक सयत धाण घेवन आनी आपोस्तलांक धाण घेवन परत परत ताणें सत्रे दिवनूच आसा. कितले अवकाश करून दितात आनी देवाचे हर एक रस्न आसात आनी कितले सिस्टमॅटीक आसा. आमी पळयतना आमकां आतां एक फॅन पळयतना एक कितें म्हणजे एक AC पळयतना हेज्या फाटल्यान कोणी एकलो मनशान एक तयार केला म्हणून आमकां भोगता काय भोगना आपशे ते उद्देता की तेका बिग बँग थियरी म्हणून कितें पळय सांगूंक घेवन लोकांक ह्या भुरग्यांक आडवटेक व्हरतात. देवच ना म्हणल्यार बरें वाद करतात. इतले सोबीत सुंदर संवसार आसा, इतले ब्रह्मांड देवान तयार केला, कितले गॅलॅक्सी तयार केलात, कितले सिस्टमॅटीक आसा, एक रस्ना आनीक रस्नाक आड येना. आनी आमचे कुडींत जाल्यार कितले विश्व आसात आनी ते कितले विश्व कशें काम करतात हे पुरो पळयतना पळय आमी देव आसा म्हणलें सत तांच्या दोळ्याक दिसता जाल्यार आनी मात न्हय मुखार आमकां आयकूंक मेळटा गिन्यानाक सयत देवान ते उगडापे केला म्हूण सांगता. मुखार आमी आयकुया मुखली वळ. आनी ते देवानच तांकां स्पश्ट कळीत जायशें केला. देवान तांकां स्पश्ट कळीत जायशें केला. संसार रचलेल्या लगायत देवाचे अदृश्य गुण म्हणजे ताची सासनिक पदवी, ताचे रायपण आनी देवपण ताणे रचलेल्या वस्तूंनी मनशाच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक दिसती पडटा. पण तांच्या गिन्यानाचे दोळे गिन्यानाकी एक दोळे आसा म्हणून सांगता. काळे कुडीचे दोळे मात्र न्ही, एक गिन्यानाकी एक दिश्ट आसा, एक दोळे आसा. तांतून एक समजून घेवची एक सकत देवान आमकां दिला. आमच्या अंतस्करान सयत आमी हे पर आमी जाणा जावे देव आसा, देवाचे एक कितें म्हणटा हजरपण आसा, देव कितें करूंक शकता म्हणल्यार एक समजून घेवचें तसलें. मात्र न्ही खरो देव नीज देव कोण म्हणून समजून घेवचें तसलें एक गूण या एक व्यक्तित्व आमचें थंय देवान ऑलरेडी घालून दिला. एक गिन्यानाक सयत एक दिश्ट आसा, एक दोळे आसा म्हणून सांगता जाल्यार देवान लोकांनी देवाक इन्कार केले, देवाक वळखतले जाल्यार ताका दिवचो मान तांणी दिवंक ना देखून तांचेर देवाचो क्रोध देंवन येता. आनी कोणाचेर देवाचो क्रोध देंवन येता आमी आयकुया. जोन्स बूक अवसर 3 आनी 30 आनी 6 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 36 कितें सांगता आमी आयकुया. जो कोण पुताक सत म्हणटा ताका ससनीक जिवीत मेळटा. जो कोण पुताक खाल जायना, कोण पुताक खाल जायना तो ससनीक जिवीत देखसो ना, पूण आपणाचेर देवाचो क्रोध हाडटा. पुताक कोण इन्कार करता, पुताक कोण खाल जायना, पुताक कोण द्वेष करता या पयस करता या पुताचो कोण विरोध करता तांचेर देवाचो क्रोध देंवन येता म्हणून सांगता. आनी आमी आयकलें एक देव ते एक जण म्हणून आमी आयकलां वयमू. पयलीं आमी आयकलें देवाक फावो जाल्लें मान आमी दिवंक आसा, ताका आमी महिमा दिवंक आसा, देवाक आमी इन्कार करूंक ना. आतां दुसरें आमी आयकलें देवाच्या पुताक जेजो की आमी इन्कार करूंक ना, ताका बी आमी खाल जावंक आसा. कित्याक म्हळ्यार ही सडोणाची वाट जेजो मरिफात मात्र शिवाय आमी कोणातनी आमी बचाव जावंक कितें ना. कोणी शांत जावन दी, देवदूत जावन दी, कोणी आमकां बचाव करूंक शकना. केवळ जेजो मात ती वाट जावन आसा. आनी जर तर ही वाट आमी सोडून घेवन दुसरीच वाट आमी सोदता, ह्या पुताक आमी खाल जायना, तेन्ना देवाचो क्रोध दिसून येता म्हणून सांगता. मात्र न्ही देवाच्या त्या त्रिएक देवाच्या अनेक व्यक्तित्व जावन आसा. पवित्र आत्मा वयमू, त्या पवित्र आत्म्याक जर तर आमी खाल जायना, ह्या पवित्र आत्म्याची आमी निंदा करता, तेन्ना बी आमकां बोक्षाणें ना म्हणटा देवाचे उतर. हे तिनी म्हळ्यार एकच देव जावन आसा, पण एका देवा थंय ते एक जण ते जावन आसात. तेगांकी आमी इन्कार करूंक ना, तेजे उतर आमी इन्कार करूंक ना. जर तर आमी करता जाल्यार देवाक आमी द्वेशिता, ह्या जेजूक आमी विरोध करता, ह्या पवित्र आत्म्याचे विरोध आमी आसा जाल्यार तेन्ना देवाचो क्रोध देंवन येता म्हणून सांगता देवाचे उतर.
आनी कोणाचेर देवाचो क्रोध देंवन येता आमी आयकुया. रेवलेशन चॅप्टर 16 वर्स 6 कितें सांगता. उगडापणाचो बूक अवसर 16 आनी वळ 6 कितें सांगता आमी आयकुया. रेवलेशन चॅप्टर 16 वर्स 6. भक्तांचेर आनी प्रवाद्यांचे रगत वरयतल्यांक तुवें रगतच पियोंक दिलाय. ते हेडिंग कितें बरयलां. देवाच्या क्रोधाची आयदनां. कोण भक्तांक कश्ट दितात या प्रवाद्यांक कश्ट दितात या तांकां नाश करतात जीवशी मारतात देवाच्या लोकांक कोण म्हणे कश्ट दितात या आडयतात जाल्यार तांचेर देवाचो क्रोध दिसून येता. आमी ते रोमाकारांक बरयले पत्रांत आमी आयकता न्ही फारीकपण घेवचे म्हाका सोडा म्हूण सांगता आनी ते देवाच्या क्रोधाक सोडा म्हूण सांगता. वैमू फारीकपण घेवचे देवाच्या क्रोधाक सोडा तुमी फारीकपण घेवंक वचनाका म्हूण देवाचे त्या सांगता. कित्याक कसं आमचे कोणी फारीकपण घेता जाल्यार आमकां कितें कश्ट जाता जाल्यार देवाक वळखले लोकांक कश्ट जाता जाल्यार तांकां आड येता जाल्यार सहज प्रकट जायतले बरी कोण म्हणे अशें आडोवंक शकता जाल्यार तांचेर देवाचो क्रोध देंवन येता. मात्र न्ही पुताक कोण खाल जायना पवित्रत्वाच्या विरोध आसा. आतां थोड्या लोकांक केवळ पूत मात्र जायचे या पवित्रत्व मात्र जायची या देव मात्र जायची तशें जायना. देवाचे एक संपूर्ण सारकें जावन आसा. देव बाप देव पूत आनी देव पवित्रत्व एकल्याकी आमी तिरस्कार करूंक जायना. आमकां तेगांकी आमी मान दिवंक आसा. कित्याक म्हळ्यार तांचे जावंक पुरो एक वावर तो काळ दुसरो असलो आसूंक की पुरो देवान सृश्टी रचली पुतान मागीर सडवण दिली पवित्रत्व आमकां आज जेवच्या एकवटान आमकां दवरून आसा. वावर दुसरो दुसरो आसूंक पुरो पूण कोणाकी आमी विरोध करूंक ना. ते तेगांचे एकवटांत आमी आसूंक जायची. आनी सुरू आमी आयकल्ले एकामेकाच्या भाव भयणीच्या एक तरांत आमी जिवंक जायची. भावा विरोध भयणी विरोध ह्या आमकां देवान दिल्ले संबंदा विरोध आमी वचूंक नजो. आनी आमी देवान आमकां कोणाक संबंद जावन दिला पळय तांचो आमी मोग करीची. आतां देव आमकां अशें सांगता की तुमी खंयचे देशांत वचूंक येना त्या गांवांत खंयचे वळख नातल्या लोकांक वचून मोग करा म्हूण सांगता की. आतां आमी ह्या देशांत आमी आसा भारत देशांत आसात हांगा मंगळुरांत आमी आसात आमकां आफ्रिकांत वचा सुडानांत वचा केनियांत वचा थंयचे लोकांक मोग करा म्हूण सांगता की देव. आमकां वळखलेलो लोक मनशाचो मोग करूंक देव आमकां सांगता आसा. वळख नातल्यांचे आमकां ते पयस आसात तांचे आमकां गरज ना. पूण देवान आमकां एक मनीस आमकां एक दिला जाल्यार एक भाव भयण आमकां दिला जाल्यार तांचो आमी मोग करूंक जायची. कोणाकोणाचो वचून की मोग कर म्हणून देव आमकां सांगिना इतले पयसल्या गांवांत आसा या दर्यो उतरून वचा म्हणून ते आमी कांता सांगता न्ही की भावा भयणी सांगाता अर्गा दिता उपकार जेजू हांव बावुरता आयलाय आतां म्हजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता. देखून भाव भयणी सांगता ह्यो मोग बापा पोता पळयता सांगता ह्यो एकवट आमी सदांच आमी ते सत्र्यान दवरूंक जायची. आमचे साले विशयान ती आमी सत्र्यान आमी रावूंक जायची. मात्र न्ही निमाण एक वळ आमी आयकुया. रेवलेशन चॅप्टर 19 वर्स 2 to 3 आमी आयकुया. उगडापणांत आमी आयकुया अवसर 1 आनी वळ 2 ते 3 पर्यंत आयकुया. कित्याक ताणें दिवची फैसला खरी आनी निती प्रकार आपल्या व्यभिचारान पृथ्वी बस्ट केल्ल्या त्या कलवंताचेर ताणें ख्यास्तीचे फर्मण मारला. ताणें वारयल्ल्या आपल्या सेवकाच्या रक्तांचे ताणें फारीकपण घेतला. आनी कशें फारीकपण घेतला मुखार सांगता पळया. परत्यान ते बोब मान म्हणा लागले हालेलुया हालेलुया. ती भस्म जाताना उठता तो धुंवर वयर सडत आसा. भस्म जाताना तो धुंवर वयर सडत आसा म्हळ्यार तांकां ख्यास्त कशें गे म्हळ्यार ते निरंतरी वळवळे कश्ट ते धुंवर त्या ते उजो केदींकच तो पालवना म्हूण सांगता. त्या प्रमाणे देव तांचो फारीकपण घेता. कोण ताच्या भक्तांक या तांच्या सेवकांक कश्ट दितात या देवाचो क्रोध म्हळ्यार तो जावन आसा. ते केदींकच अंत जायना. देवाचो मोग कशें सासणीक जिवीत तो केदींकच सराना केदींकच तो अखेर जायना. त्याच प्रमाणे देवाचो क्रोध तसो आसा ते केदींकच सराना किडो थंय मोराना आनी तो उजो थंय पालवना. देखून ते आमी क्रोधाक आमी बली जावचे नाका. देवाच्या मोगांत आमी रावया एकामेकाच्या मोगांत आमी जिवन देवाक आमी सडन सड महिमा देवया. बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवान आमीन.